श्री काशी मठ संस्थान वेलफेअर फंड उडुपी हांगेल तर्फेंतू हार्दिक स्वागत करता. आयचे कार्यक्रम डॉक्टर कृष्णा शणै हांनी हांगेले आनोन अम्मा श्री हरी शणै एंड सकू बाई एंडोमेंट फंड एक रिलीज करचे उद्घाटन कार्यक्रम दवरून घेतला. त्या कार्यक्रमाक आमी पुराय जन हांगा येवन पळयले आसा. ह्या कार्यक्रमा विशयांतू आमगेले काशी मठ संस्थानाचे गुरुवरी श्री संयमेंद्र तीर्थ स्वाम्याला चरण कमलाक प्रार्थना दवरून घेवन उडुपी लक्ष्मी वेंकटेश देवालय अटोक व्हरून घेवन कडपाडी वेंकटरमण देवालय उडगास करून घेवन कार्यक्रम प्रारंभ करच्याक इच्छपोता आसा. नंदगोपाल शणै प्रेसिडेंट विश्व कोंकणी केंद्र मंगळूरू, श्री PV शणै मैनेजिंग ट्रस्टी लक्ष्मी वेंकट देवस्थान उडुपी, वाइस प्रेसिडेंट श्री काशीमठ संस्थान वेलफेयर फंड उडुपी, M दिनेश किणी मैनेजिंग ट्रस्टी वेंकटरमण टेंपल कडपाडी, डॉक्टर कृष्णा शणै एंड लीला कृष्णा शणै USA, श्री K सत्येंद्र पै करस्पॉन्डेंट SVS विद्यावर्धक संघ कडपाडी, श्री K लक्ष्मीकांत शणै प्रेसिडेंट सुंकेरीकार शणै फैमिली ट्रस्ट कडपाडी, श्री कोच्चिकार देवीकार पै हांकां दिलीप शणैन स्टेजर आपण घेवक म्हणून नेमून घेतात. ह्या कार्यक्रमाक आमगेले अतुल कोडवा प्रेसिडेंट GSB ऑल टेंपल एसोसिएशन आनी स्वल्प वेळान तो आमकां जॉइन जाता आसा ती. आता कार्यक्रमाक प्रारंभ करचे बशी खंयचेय कार्यक्रम प्रारंभ जावचे फुडें देवालय हरिगुरू स्मरण करता हे आमगेले संप्रदाय. सो आयचे सगळे कार्यक्रम आमगेले GSB कम्युनिटीचे ट्रेडिशन संप्रदाय ह्या पुरा जनाक आमी वापस उडगास करून दिता आसा ती. त्या निमित्त सभेरी आसीन जाल्ल्या पूरा अतिथी वर्गाक दीप प्रज्वलन करच्याक आव्हान करता आसा. वेदमूर्ती शिवानंद भट्टनी येवका मार्गदर्शन दिवका म्हणून निमून घेता. हरि ओम. अग्निनाग्नि समिध्यते कविर्ग्रह हव्यवाट जुह्वास्यः. हरे वेंकटेशा गुरु वेदव्यासा हरे श्रीनिवासा बादरायणा. हरे वेंकटेशा गुरु वेदव्यासा हरे श्रीनिवासा बादरायणा. गुरु चरण के ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ. ಗುರು ಚರಣ ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ. ಹರಿ ಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಭವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ. ಹರಿ ಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಭವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ. ಹರಿ ಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ. ಹರಿ ಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ. ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ. ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ. पूर्व अतिथीक हांव धन्यवाद समर्पण करता आसा. हरिगुरू कृपे नाशी कितले चंद कितले होड कितले वैभवार कार्यक्रम केल्यार सक्सेस जायना म्हणटा ती. हें आमकां कोटेश्वर श्रीधर विठ्ठल कामत हांणी शिकोवन दिलेलें. सो त्या विसरनी आमी तशें जावन ह्या कार्यक्रमाक दीप प्रज्वलन जातरी आतां आमगेले वेदमूर्ती शिवानंद शर्मा भट मोबायल दुखून वेदघोश करता म्हणून प्रार्थना करून घेता. हरि ओम. भद्रं कर्णेभिः शृणुयाम देवा भद्रं पश्येमाक्षभिर्यजत्राः. स्थिरैरङ्गैस्तुष्टुवांसस्तनूभिर्व्यसेम देवहितं यदायुः. ॐ शन्नो मित्रः शं वरुणः शन्नो भवत्वर्यमा शन्न इन्द्रो बृहस्पतिः शन्नो विष्णुरुक्रमः. नमो ब्रह्मणे नमस्ते वायो त्वमेव प्रत्यक्षं ब्रह्मासि. त्वामेव प्रत्यक्षं ब्रह्म वदिष्यामि. ऋतं वदिष्यामि सत्यं वदिष्यामि. तन्मामवतु तद्वक्तारमवतु. अवतु माम् अवतु भक्तारम्. ॐ सहनाववतु
सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै ओम शांति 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 ओम. वेदघोष करून घेवन आमकां पुनीत केलेला वेदमूर्ती शिवानंद शर्मा हांकां संस्थे परवदावन प्रणाम दिता आसा. अतिथी गावन घेवन स्विकार आसतना गेलेला हांकां स्वागत करच्याक इच पावता आसा. केन्नाय अन्नाक आनी पुताल बशी आज्जा आनी नातवा मोग चड काय सो पुराजन ओपोता ती म्हूण हांव लेखता विशय ह्यो. तशें जावन प्रप्रथम जावन हांगा आसनांत आशिल्ल्या डॉक्टर कृष्ण शेणे अँड मिसेस लीला कृष्ण शेणे दंपतीक नातो जावन आशिल्लो दिलीपान पूल दिवन स्वागत करता म्हणून निमून घेता आसा. अध्यक्ष स्थान आशिल्ल्या CA नंदगोपाल शेणे हांकां पूल दिवन स्वागत करच्याक हांव श्रीनिवास प्रभू हांकां वेदिकेक आपयता आसा. तशी PV शेणे हांकां पूल दिवन स्वागत करच्याक गणपती कामत हांकां हांव वेदिकेक आपयता आसा. M दिनेश किणी हांकां पूल दिवन स्वागत करच्याक हांव केशवेंद्र ट्रस्टीच्या आमगेल्या मोगाच्या परब मामाक आपयता आसा. सत्येंद्र पै हांकां पूल दिवन स्वागत करच्याक आमगेल्या कोटेश्वर मॅनेजिंग ट्रस्टी जावन श्रीधर विठ्ठल कामत मामाक मोगार आपयता आसा. लक्ष्मीकांत शेणे हांकां स्वागत करच्याक आमगेले ट्रस्टी जावन आशिल्ल्या उर्दा शेणे हांकां आपयता आसा. कोचीकार दिवाकर पै हांकां पूल दिवन स्वागत करच्याक हांव आमगेल्या उडुपीचे ऑडिटर जावन आशिल्ल्या श्रीधर कामत हांकां आपयता आसा. सर्व जनाक धन्यवाद. आतां की नोट एड्रेस दिवच्याक आमगेले जावन आशिल्ल्या नंदगोपाल मामाक ऑडिटर जावन आसा ती प्रेसिडेंट श्री विश्वा कोंकणी केंद्र मंगळूरू श्रीमद केशवेंद्र तीर्था स्वामी चॅरिटेबल ट्रस्ट हांकां मैदी आपयता आसा. हांगा विराजमान जावन आशिल्ले वेंकटरमण देवाक काशी मठ संस्थानाचे आराध्य देव व्यास रघुपती नरसिंह देवाक साष्टांग प्रणाम कोरनो काशी मठाधीश परमपूज्य श्रीमद संयमेंद्र तीर्थ स्वाम्याला चरणकमला वंदन कोरनो काशी मठाचे वृंदावनस्थ सर्व गुरुवर्यांगे लाटो कोरनो आयचे ह्या कार्यक्रमाक येवन पाविले सर्वांक हांव नमस्कार कोरनो दोन उतरुलोच्या आयच पावतास. ಬಹುಶಃ आम्ही नयमपल्ली विद्याकल्प कार्यक्रमा वेळारी स्वाम्याल मुखांतर एक गांवांक यो म्हणून सांगून एक थीम फुडल्या वर्सा अनवेल केलेलें म्हाका दिसता कृष्ण शेणे मम्मान तें एक सार्थक करून दाखयलें म्हूण म्हाका दिसता आसा. इता म्हळ्यार तागेले गांवां येवन त्या गांवच्या जनांक त्या यंगस्टर्सांक कसं की एक चांग करता म्हळ्यार एक उद्देशारी आयचे हे एंडोमेंटाचे एक विचार जावन एक कार्यक्रम आपयलेलो आसा. एक भारी संतोशा विशय. सगळ्यांची आमगेले भारतांत कोंकणी भास उरलोचे 0.19% म्हळ्यार प्रति 1000 2 जन कोंकणी भास उलयताले. तांतूय त्या कोंकणी उलयतलो क्रिश्चन मुस्लिमय आसाची प्लस हिंदूंगेल पैकी 42 पंगड आसा. म्हणटना आम्ही GSB हंतू कितले जन आशा पुरोची कोंकणी उलयताले ಒಟ್ಟು सगळ्यांची 30-35 ಲಕ್ಷ ಜನ ಆಸ್ म्हणून धरल्यारी आम्ही ಬಹುಶಃ 6 to 7 lakhs मॅक्झिमम खंयचेय गांवां वचाच
कितले जन चड म्हळ्यार लॅक दवरल्यार 2000 जना वयर दांटवना आमी लेखचे मस्त 1000 कटल्या ना म्हण 2-3 हजार जाल्या कश्टार जाले तशें आसतना आमी एक मायक्रो मायनॉरिटी कम्युनिटी मात्र न्हय आमकां सरकाराचे GSB लोकांक कसलेय रिजर्वेशन जेवो कसलेय बेनिफीट जेवो सहाय जेवो मेळतना म्हळ्यार आमकां आमी सहाय कोण घेवका आमगेले जनान आमकां सहाय कोण घेवका सेल्फ हेल्प ग्रूप म्हणटा पळय तशी आमी सेल्फ हेल्प ग्रुपा वरीची आमगेल समाजांतू आसल्यार खंय GSB लोकांक गेले 5% जन सहाय जावका जाल्यार जन आसचे पुरो 95% जन मिडल क्लास आनी अप्पर क्लास आसच 5% लोवर लेवलार आशिल्ल्यांक आमी ಸ್ವಲ್ಪ एक 20 वर्सां मट्टाक जेवो आमी आदारसून घेवन वयर आयले म्हण जाल्यार आमी एक डेव्हलप्ड कम्युनिटी जाताची इता म्हळ्यार आज एज्युकेशन पूर जनांक आसा ते तिकून हें एक आमी चिंतन मनान दवरक जाल्यार विशय बहुशा आमगेले प्रधानमंत्रीले एक विजन बाय 2035 आमगेल भारत वर्ष विश्वांतूची तिन्नीचे बलाढ्य देश जावन आसता म्हळ्यार एक रियालिटीक आमी वता आसच तेन्ना आमी इतले एक सुसंस्कृत 0% क्रायम रेट असल एक समाज जावन आशिल्ले GSB समाजा जन खंडितची ते 2035 भारतांतू आमी टॉप 10 आसूं का म्हळ्यार एक आशयू विश्व कोंकणी केंद्र जावो केशवेंद्र ट्रस्ट जावो विद्याकल्पक जावो प्रति एक संघ संस्थेन दोन घेवका म्हळ्यार एक म्हगेलें एक चिंतन आज तुमकां गोत्त आसा पुरो जैन मारवाडी आनी गुजरातीस आनी विशेष जावन मुस्लीम कम्युनिटी हायेस्ट ट्रस्ट दिसता अशें सब्जेक्ट खंयचे म्हळ्यार UPSC युनियन पब्लीक सर्वीस कमिशन म्हळ्यार IAS IRS IFS पुरे एक IASाक ताणें शिकवण घेवका जाल्यार कनिश्ट 10 लाख रुपये जावका आमी IAS करूं कोणाक सहाय करता म्हळ्यार ताका एक 10 लाख दिवन राजस्थानाचे कोटा म्हळ्यार गांवां पेटोवका कोटा इज द हब ऑफ IAS ट्युशन दिवची जाग थंय गेल्यार चान्सस चड आसा म्हणटना ह्या पूर कम्युनिटीस कसला ट्रस्ट दिता आसाची ह्या पूर कम्युनिटीस सन्न कम्युनिटी जाल्यार एक पंता ह्या देशाचे एडमिनिस्ट्रेशनांतू तांणी हात घाल म्हणून जाल्यार कितले उणे कम्युनिटी तांणी सायज आसा पुरो इन्फ्लुयन्स मात्र हायेस्ट आसता म्हणटना आमगेले GSB समाजांतू ह्या विशय जावन येद्दोळताय व्हड मट्टा सिरियस जावन चिंतन जाल्लें म्हाका दिसना हे एक विशय आमी सिरियसली मुखार सून आशिल्ले दिसांत एक काण घेवका म्हूण म्हाका दिसता ಸ್ವಲ್ಪ काळ फुडें एक 10 वर्स फुडें आमी GSB म्हणचे पशी आमी आमची गेलो म्हणचे आमची गेलो म्हळ्यार आमगेलोची म्हूण म्हणटना एक पेपर सोडवान पळयतना एक आमची गेल्यार नांव खंय आसा म्हण जाल्यार आमगेलें अटेन्शन थंयची चड वता त्या बँक लोन रिकवरी अशा पुरो एक कसं की एक सुसायड केलें की कसं की एक पेपरांत येतना आमगेलें दोळ थंय वता कसं लायक आमगेलें एक अविनाभाव एक ब्लड रिलेशन म्हळ्यार एक कॉन्सेप्ट आसा 2015 पडबिद्रेचे एकलो शेषनंदन पै म्हळ्यार एक चल्लो फस्ट PUC कॉलेजाक पडबिद्रे तुकून येरमाळाक सायकलारी वच्चे बस्सार गेल्यार दुड्ड खर्च जाता सायकलारी सकाळी दूद पुरे घरां घालून पेपर घालून वच्ची चल्लो येरमाळाले कॉलेजाला वतना एक टिप्पर मारून तो मरता हे पेपरांत एक सनाचे कडेन खंय की एक सन न्यूज रिपोर्ट म्हाका ते वाजून मस्त एक हें जालें आलोचन केलें कसन करीत आमी इता म्हळ्यार एक एज्युकेशना खातीर सकाळी काम करून सायकलार वचून की ताण गेलें भोवशा बसार गेलें जाल्यार कांय जायनाशिल्लें दिसता सायकलार गेल्यार निमित जाल्लें दिसता असल पुरो एक चिंतन आयलें कसला म्हळ्यार आमगेल्या आंगान ते कसं आमची गेलो म्हूण आमगेले जन म्हूण म्हळ्यार
त्या पेपर वाजून हांव विसोरत आशिल्लो आनी गडेंत हें एक विचार म्हाका 2017 विद्याकल्पक म्हणलें हांगा श्रीधर्मा मेद्राकस आमी बसरूरांतू ऑक्टोबर 1 तारीखेक नवरात्री संदर्भारी दिव्व लावन विद्याकल्पक म्हणून GSB स्कॉलरशिप इनिशिएटिव्ह एक प्रारंभ करून आज सुमार 6 वर्सां एक 2.5 कोटी रुपये नॉन रिटर्नेबल स्कॉलरशिप दिवन 200 चेडूवांक विद्याकल्पकांत आमी GSB चेडूवांक आतां कंटिन्यू जाता आसाची डिग्री पोस्ट ग्रॅज्युएशन पुरा जाता ह्या सांगच्या कारण कसं म्हळ्यार आमची गेलो म्हळ्यार कसं न्ही आमी केवल संराधने वेळार ओट्टू बसून जेवच्या मात्र नाही समभाग आमकां कसं नाही एकल्याल कश्टांतू आमी भाग घेवत सल असं म्हण जाल्यार ते आमची गेलो म्हळ्यार नांव एक सार्थक म्हूण म्हाका दिसता आनी विशेष जावन हांव हें पुरो सामाजीक कार्यक्रमां सांगू आसा आमी हिरो वर्शीप म्हळ्यार करूं नज हिरो वर्शीप म्हळ्यार आज कृष्ण शेणै मम्मान हे कार्यक्रम आनी मस्त काळजन सांगतले कृष्ण पै मम्मा कृष्ण शेणै मम्मान केल्ले कृष्ण शेणै मम्मान केल्ले म्हूण आमी एककल्यांनी साध्यशील मट्टा पुरे करच्याक जाता म्हूण हांव ह्या संदर्भार सांगच्या इच्छी पावता कसले म्हळ्यार खंयचे कार्यक्रम मस्त व्हड अमावंट दिवन केल्ले रे खंडीत चांग जाल्यार एक वेळार पुरो एकल्याच्यान जायना म्हणटान आमी प्रति एक समाज बांधवांनी साध्यशील मट्टाक आमगेले शास्त्रांत पुरें कसं सांगला सुदामान कृष्णा पळोवच्या येताना कसं हाडलें सुक्कू पोव हाडलें ताणें शबरीन रामाक दिलें कसं न्ही बोर आपूस आंबो जेव हाणी तीन येताना म्हणटना सनाची द्रौपदीन कृष्णान येताना जेवणा वेळ जावन गेला आयदन पुरा गुंडायले एक शिताकण मेळ्ळें त्या शिताकण ताका दितना ताणें तिका अक्षय पात्र दिल्लें म्हणून सांगून आमी आयकून आसा पुरो म्हणटना देवान प्रसन्न जेवचे सन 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 आमच्यान साध्यशिल्लें सान म्हळ्यार हांव म्हणचें आमच्यान आमी सान असल्यार सान म्हणटा केल्यार करका सगळे समाजान प्रत्येकल्यान भाग घेवन आमी वट्टू 6-7 लाख अशी जन आमी आमगेल्या जनांक आमी हात धरना तर आनी कोण हें करता ह्या विशयी आमी एक चिंतन करता जाल्यार एक विचार मुख्य जावन आमी विश्व कोंकणी केंद्र केशवेंद्र स्वामी चॅरिटेबल ट्रस्ट विद्याकल्पक हें आमगेले कोस्ट लायनारी आमगेले करावळी उडुपी दक्षिण कन्नड भागारी हायली एक्टीव जावन आसचे 3 स्कॉलरशिप प्रोग्राम्स आनी चलायसीत आसा विश्व कोंकणी केंद्रांतू कळवल 12 वर्सांतू इंजिनियरिंग आनी मेडिकलाक नॉन रिटर्नेबल स्कॉलरशिप 38 कोटी रुपये कळवल 12 वर्सांतू 38 कोटी रुपये दिल्लेलो आसा आनी 2000 एल्युमनीस स्कॉलरशिप घेवन शिकून मुखार गेला 2000 कोंकणी भासीक चेडूं तांत आसाची आनी प्रेझेंटली आतां 400 चेडूं शिकवण घेता आसाची इतलो व्हड स्कॉलरशिप प्रोग्राम विश्व कोंकणी केंद्र चलासून घेवन येता विद्याकल्पकांत आतां हांव सांगल्या वरी कळवलेले 6 वर्सांतू एक 2.5 कोटी रुपये दिवन दक्षिण कन्नडा उडुपीचे ग्रामांतर प्रदेशांत विशेष जावन आमी ड्यू डिलिजन्स करून पर्सनल विजीट करून अत्यंत अगत्य आशिल्ले एक 200 चेल्लो चेल्ली तांतू चेल्यो चड 120 चेल्यो आसा तांतू हायेस्ट एज्युकेशन आज चेल्यो घेता आसाची तितले जनांक आमी कंटिन्यू करता आसाची केशवेंद्र ट्रस्टांतू कळवलेले 5 वर्स तुकून ड्यू डिलिजन्स करून आमी स्पॉन्सर स्टुडंट स्कीम म्हूण केलेलो आसा हांतू एक आमी 25,000 एक स्टुडंटाक एक ह्या वर्स लास्ट इयर आमी 90 चेडूं दिला मोस्टली ह्या एक 100 जो चेडूं जावच्या पुरो हे कार्यक्रम आमी चलासून घेवन येता आसाची मुख्य जावन आमी पळोवंक कसं म्हळ्यार ह्या चेडूं पुराय स्कॉलरशीप दिवन पेटत न्हय तांकां वर्साक एक वारा मट्टाक आमी ट्रेनिंग कॅम्प्स करताची तांकां आमगेले जाग्यार हापोवन हाडून ट्रेनिंग सॉफ्ट स्किल प्रति एक विशयांत आमी तांकां ट्रेनिंग दिवचे कार्यक्रम केला कसला म्हळ्यार आज घरकड तुकून कॉलेजा वच्चे सुतमुत आशिल्ले तांकां कसं न्हय कॉलेजांक कसं शिकयता की गोतना ट्रेनिंग दिवचे अगत्यस पयरी तुमी एक हांगाची त्या उडपा लागीं जाल्ले एक 4 जनांक मर्डर केलेले म्हाका भारी आश्चर्य जालें कराटे ब्लॅक बेल्ट हें तें पुरे कसलें आमगेले चेलये चेडूं पुरो शिकता नाचवे कसं न्हय एक
आमगे लाईफ वरून घेवचे स्किल आमकां गोत ना म्हण म्हळ्यार आम्ही चेडवांक केवळ स्कॉलरशिप मात नाही जीवन कौशल्य जीवन आमी कशी फेस करता हें पूर ट्रेनिंग आज दिवचे अगत्य आसा मुख्य जावन स्कॉलरशिप घेतले शिकले चमकलेत नाही दे आर एल्युमनीस टुमॉरो दे आर एल्युमनीस ऑफ कृष्ण शेणय एंडोमेंट तुगेले कितून चमकल एल्युमनीस आसताच तांकां पूर जनांक वी शूड कनेक्ट एज एन एल्युमनी बेस आज आमगेले वर्ल्ड कोंकणी सेंटरांतू हे 2000 चड चेडूं शिकून कामार आशिल्ले चेडूं तांणी स्कॉलरशिपा खातीर कळवल वर्स 50 lakhs रुपीज एल्युमनी प्लेज म्हूण सांगून दिला आनी नेक्स्ट 5 वर्सान आत्ता दिवचे वर्साक 3-3.5 कोटी रुपये एंटायरली एल्युमनिसांची कॅरी ओवर करता जाता इता म्हळ्यार डोनर्स कोण आसा ते डोनर्स वर्स वता एज जाता एक दीस तो डोनर आसना म्हळ्यार ते रब्बू ना इट शूड बी टेकन ओवर बाय द एल्युमनीस एक विजनरी कोण ड्रीम केला कसं हें जावका आज कृष्ण शेणय मम्मान अशें कटपाडी गांवां खातीर जावका म्हणलें पाय एक कटपाडीचे चल्ला आनी हें येवन विजन नेक्स्ट 10 वर्सान की 20 वर्सान की हें एक मुखारसून horchit असले एक कार्यक्रम जावका सो दॅट वी शूड इन्क्लूड इवन द बेनिफिशरीज एज एल्युमनीस इन ए फ्युचर डेट फॉर द स्कॉलरशिप प्रोग्राम इता म्हळ्यार आमी करच्याक एक लिमिटेशन आसा वी मे टेक इट अप टू नेक्स्ट 10 years बिकॉज ऑफ आवर एज इट कॅनॉट गो बियॉन्ड दॅट बट समबडी एल्स शूड टेक ओवर आफ्टर दॅट इट शूड नॉट एंड विथ दॅट इंडिविज्युअल तें एक थीम आमी दवरून घेतला आनी विशेष जावन कॅशलेस स्कॉलरशिप म्हळ्यार कुठले आज पूर जाणां इंट्रस्ट आसा आमी हांगा एक 25,000 की 50,000 की मेळटा म्हूण सांगून पयरी एक 1.5 वर्स फुडें हांव एक इनिशिएटीव घेवन सपोर्ट करून CA Power 25 म्हूण एक केल्लें CA Power 25 कशी म्हळ्यार CA इंटरमिडिएट एग्जामांत फेल जाल्ले फर्स्ट अटेम्प्ट बसतले न्हय फेल जाल्ले चेडूं रिपीटेडली 1 अटेम्प्ट 2 अटेम्प्ट 3 अटेम्प्ट फेल जाले तांकां आमी घेवन त्रिशा क्लासेस हांगा तांगेले कटपाडीन कॉलेज आसा त्रिशा कॉलेजीस ಒಟ್ಟು वर्ल्ड कोंकणी सेंटरांत टाई अप करून एक 60 चेडूं फर्स्ट ग्रुप आनी सेकंड ग्रुप मेळ्ळो स्पेशल सेशन तांकां 1 म्हयनो ब्रेन स्टॉर्मिंग रिफ्रेशर कोर्स विथ द मॉक एग्जाम्स पुरा केल्ले ऑल इंडिया CA इंटर पासिंग सक्सेस रेट 9-10% आमगेल सक्सेस लेटेस्ट पयरी मे 2023 एग्जामांतू 51% म्हळ्यार 60 चेडूवांतू 30 चेडूवांगेल कंप्लीट जाला ऑल इंडियांतू कितले 10 चेडूवांत एकल्यान पास जावचे हांगा हाफ म्हणटना आमी ते स्कॉलरशिप तांगेल हातान दिवचे बदलाक केलो स्किमा केलो कोर्स आसा तांकां आमी ट्रेन करेत तांकां आमी हायली एक रिफ्रेशर कोर्स करेत सक्सेस रेट आयल्यार स्कॉलरशिपा उद्देश फुलफील जालो हेंवूय एक चिंतन आमगेल समाजांत आमी मना व्हरका विशेष जावन आज एक कटपाडी गांवां खातीर आमगेल गांवची म्हूण सांगून तो कार्यक्रम करता तशींच प्रत्येक गांवांतूय एक मनशाने लीड घेवन केल्लें म्हूण जाल्यार म्हाका दिसता आमगेले केशवेंद्र ट्रस्टा की काशी मठ वेलफेअर फंडा की येवचें एप्लिकेशन पुरा मस्त उण जातालें कसं म्हळ्यार ते गांवांच्यानी तांगेल चेडूवांनी भायर एप्लाय करूं ना आमगेल गांवच्यांक आमी पळयताच तुमी खंय भायर एप्लाय करूं ना वय ना ड्यू डिलिजन्सय जाल्ले आतां कटपाडी गांवांत कोणाक दिवचें आसल्यार शेणै मम्मा कळटा कोणा दिवका कोणा नाका म्हूण सांगून इता म्हळ्यार इज ए नोन टू दीस प्लेस असल एक आमी विचार मना व्हरका आनी व्हड मट्टाक आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स नेक्स्ट 5 वर्स 10 वर्सांनी लार्ज स्केलार येता तरी आत्तां आमगेले इंजिनियर्सांक सांगच्या म्हाका भंय करता अनएम्प्लॉयमेंट प्रॉब्लम पुरो आयल्यार आमी आत्तां ताका तयार जावका कसल म्हळ्यार प्रोफेशनल सेल्फ एम्प्लॉयमेंट एंटरप्रोनरशीप पुरा जे पशी मेन 50 वर्स फुडें आमची गेल म्हळ्यार तो एकलो वॅरेलीच आशिल्लो एक एंटरप्रोनर आशिल्लो आज उण जाता गेला कारणांतर मस्त कारण आसा पुरो तें आमकां नाका वापस शिकून आमी एक एंटरप्रोनर जावका जॉब सीकर न्हय जॉब प्रोवायडर जावका मेगेले एक 35 years फुडें CA जातना हांव मेगेल फॅमिली बिजनेस करूं वतना शेणेमम पूर जाणांनी म्हणलें
ताका समना दिसता म्हणून CA सोडून गल्फाक गेल्या त्या टायमार महिना 1 लाख रुपये सांबळ आशिल्लो. आज म्हाका दिसता आफ्टर 35 years ते टॉर्टस आनी हेर स्टोरीचे एंटरप्रोनर मुखार वता आसत म्हणटना एंटरप्रोनरशीप आमी विशेष जावन आमगेले GSB कम्युनिटींत आमगेले यंगस्टर्सांक हायेस्ट एज्युकेशन घेवची, जाय जाल्यार 3-4 वर्स काम करची, बट कम बॅक टू युअर रूट्स. तुगेले गांवां यो, तूं एक एम्प्लॉयर जावन जनांक काम दी आनी आमकां पुराय बरम कसल म्हळ्यार GSB लोकांक आमी एम्प्लॉयर जावन कितलीं जनांक काम दिलें तिकून आमगेले GSB समाजाक आजीक व्हड एक नांव आसा. उल्लाल श्रीनिवास मल्ल्यान हार्बर बांदितना न्यू मँग आतां एअरपोर्ट हायवे बांदितना GSBंक म्हूण मात बांदिल्लें न्हय, सगळेच जना म्हूण बांदिल्लें तिकून आजीक तो म्हूण म्हळ्यार सगळेची जाती मत सोडून पूर जनांक तो एक श्रेष्ठ व्यक्ती जावन आसा GSB मनीस. आमी तशींची लायफान जावका आनी असल स्कॉलरशीप स्किमांत गांवची जनांनी भाग घेवन कृष्ण शेणे मम्माला ಸ್ವಲ್ಪ हात स्ट्रॉंग करका म्हणून सांगताची. देव सगळ्यांक बर कर म्हणून सांगून मेल 2 उतर राबयता. दिक्सूची भाशणांतू संदेश दिलेला आमगेल्या प्रितीचे नंदगोपाल शणे मामाक धन्यवाद समर्पण दिता आसा. तशीची खंयचे कार्यक्रमांतू नंदगोपाल शणे मामनात म्हणल्यार कृष्ण आनी सुदाम फ्रेंडशीप म्हणून तशीची कृष्णा शणेल 2 फ्रेंड्स हांगा दूर दुखून येवन पविल आसा ती कॅप्टन राधाकृष्ण बोरकर अँड मैत्री बोरकर फ्रॉम मुंबई. सो तांकां वेदिकेर एक फूल गुच्छ दिवन फ्रेंडशीप वापस उडगास करका म्हणून तांकां 2 जाणां आपयता आसा. ह्या फ्रेंडशीप वापस उडगास करून घेवचे. धन्यवाद. श्री PV शणे वाईस प्रेसिडेंट काशी मठ संस्थान वेलफेअर फंड हांणी 2 उतर उलोवका म्हणून हांव निमून घेता आसा. प्रथम दावन हिंगल आराध्य देव उडुपी लक्ष्मी वेंकटेश देवाक तशींच हांगाचे कटपाडीचे वेंकटरमण देवाक आनी आमगेले गुरुवर्या स्वयंनिर्तीत स्वामी काशी मठ हांगेले आटोक करून तुमगे एदराक एक 2 उतर उलोवका म्हणून हांव राबला. वेदिकेर उपस्थित आशिल्ले गण्य व्यक्ती आनी हांगा मेळ्ळेले पुरा आमगेले समाजाचे जनांक नमस्कार करून आमगेले काशी मठ वेलफेअर फंड हे संस्था सुधींद्र तीर्थ स्वामीन 1959 प्रारंभ केलेले. उद्देश कसं म्हळ्यार आमगेले समाजाचे युवक पिळगेक विद्याभ्यास करच्याक आर्थीक अडचणे हे आयिल्ली परिस्थिती त्या टायमार ताका जोडपान तो आमी उडपा पेंटेचे आनी सुधींद्र स्वामीन पुरा मेळ्ळो एक निर्णय घेतले. कसं म्हळ्यार तसले विद्यार्थींक एक आर्थीक सहाय्य देवता तशी स्कॉलरशीप दिवचें, तेंगेले विद्याभ्यास मुखार व्हरचें म्हूण एक निर्णय जालो. ते प्रमाणे तें दाखोवन आज थंय आमी तसले व्यक्तींक आयडेंटिफाय करून स्कॉलरशीप दिता आसा ती वर्स त्या स्कॉलरशीप घेतले स्टुडंट्स चड जाता आसा ते आमगेले देवान तांकां विद्याभ्यासा खातीरची एक दिल्लेले एक ऑपॉर्च्युनिटी म्हूण लेखता. दोनीच कसं म्हळ्यार हे आदर उद्देश कसं म्हळ्यार काशी मठ संस्थान वेलफेअर फंड आमगेले समाजाचे जनांक वर्डिके वेळारी मुंजी वेळार असले शुभ कार्यक्रमाक
आर्थीक सहाय करचे हाकाय आमी सहाय दिलेलो आसा. तिनी जावन घर बांदतालो आसा म्हणजे दुर्बळपणे तांकांय हे संस्थे दाखोवन आमी सहाय केलेलो आसा. चारीचें तें मात न्हय, मेडिकल रिलीफ कोणूय जो अनएक्सपेक्टेड आर्थीक जावन परिस्थिती निभावचे कश्ट जाल्ले आशिल्ले तांकांय आमी सहाय केलेलो आसा. आतां आमगेले कृष्ण शेणै माम आमगेले की एक प्रस्ताव दवरले तशी आमगेले कटपाडी पेंटे जनांक स्कुला वताल चेडवांक स्कॉलरशीप आनी तांकां ड्रेस तांगेलो खर्च पुरो पळोवप तशी स्कुला दाखोवन आमी रिपोर्ट घेवन स्कॉलरशीप की कशें की तांकां दिवचें आशिल्लें दिवका म्हूण तांगेलें मन आसा. त्या प्रमाणे आमगेले एप्रोच दिला तेन्ना आमी आमगेले न्ही उद्देश तांगेलो उद्देश सादारण समान दिसता. ताचे खातीर आमी तें आमगेले काशी मठ वेलफेअर फंड हांचो एक प्रोजेक्ट जावन आमी घेवच्याक तयार आसा. ती म्हळ्यार का तांणी आयच्या दिसाक समारंभाक आमकां पुरोजनाक एक आपोवन एक तांगेले कशें एक मना आसा तें पुरो ताणें सांग पुरो ती आनी मुखारी असले कार्यक्रम चंद्रीचेर दवत तशी तांकां आयुश्य आरोग्य दिवका म्हूण सांगून आनी हें कार्यक्रम चंद्रीचेर दवत तशी हांव देवाला प्रार्थना करून हे 2 मुद्दर हांगा समाप्त करता. संदेश दिलेला CA PV शणै हांकां म्हाका धन्यवाद दिता आसा. तशी आतां वेदिकेन तो कोटेश्वर श्रीधर विठ्ठल कामत हांकां एक काशी मठात 2 उत्तर निमून आमकां अनुग्रह करता म्हूण निमून घेता आसा. आनी मॅनेजिंग ट्रस्टी कोटेश्वर पट्टाभी रामचंद्र देवस्थान, वैस प्रेसिडेंट काशी मठ संस्थान वेलफेअर फंड. प्रथम कुलदेवा लाटो कोरून आमगे इष्टदेव प्रभू रामचंद्राक हांगा ग्रामदेव वेंकटरमणाक तशी व्यासरगपती नरसिंहाक गुरु परंपरेक मनसा वंदन कोरून वेदिकेर आशिल्ल्या सर्व गण्यांक म्हगेले वंदन कोरून हांगा मुखार आशिल्ले मलगड्याल आशिर्वाद मागून दोनी 2 उतरां उलोवच्याक आश पावता. विशेश जावन आमगे वेलफेअर फंड फस्ट कशें एक उर्जीत आयलें म्हणून ह्या संदर्भार हांव सांगचें आश पावता. कारण म्हळ्यार आमगेलें व्हड सोमेलें चिंतन भारी व्हड आशिल्लें समाजा बद्दल. आमगेल्या समाजाक खंयचेय दृश्टीर समाजा चुकून तांकां कसलेंय तोंदर जावचें न्हय. शिकताल्यांक जावं आरोग्य दृश्टीर जावं प्रत्येक दृश्टीर एक कसलेंपण एक संस्था जावका म्हणजे एक अभिप्रायान 1959 स्वाम्यान काशी मठ वेलफेअर फंड म्हणून एक केलें. त्या संदर्भार स्वाम्यान कशें तें एक प्रोजेक्ट केलें म्हळ्यार एक घरांत एक मत्तेक म्हणजे एक चेडवांक जावं कोणूय आसो 10 जण चेडवां आसल्यार एक 50 रुपया तांणी वेलफेअर फंडाक दिवका. तशी घरांत 10 जण आसल्यार 500 रुपये, 5 जण आसल्यार 150 रुपये अशी दिवून ते एक फंड केलें स्वाम्यान काशी मठ वेलफेअर फंड म्हणून. त्या फंडा चुकून आर्थीक जावन हांव दुर्बळ म्हूण सांगचें वचना हांगा. कारण म्हळ्यार आमी दुर्बळ म्हूण सांगचें नज कोणाकच. प्रति एकल्यांक म्हणल्यार आर्थीक सामकी अडचण आसता. त्या आर्थीक अडचण आशिल्ल्यांक हाजें प्रयोजन मेळका चेडवांक तांगेलें एज्युकेशन मुखार वचचें अनुकूल जावका म्हूण स्वाम्यान त्या काळार 59 हे प्रोजेक्ट इंट्रोड्यूस केलें. ते व्हड जायत येवन तेन्ना ते लोन स्कॉलरशीप आशिल्लें. म्हळ्यार तांणी ते शिकून जाले नंतर ते वापस आमकां वेलफेअर फंडाक दिवंक तसो एक वेवस्था आशिल्ली.
भरती जनतेरडू आणि ते वापस केला भरती जनतेरडू ते विसरला आत्ता मी ते कार्यगत करतासाठी आत्ता तांकां उडगासा येवन तांचे मेन अमाउंट प्लस तांकां संख्येची एक डोनेशन म्हणून जोडू आमकां भरती जनान पेटयनच म्हणटा स्वामीन एक व्हड एक प्रोजेक्ट हे आमी आलोचना कर म्हणल्यारी आमगेल म्हालगडे कितले शिकल्याची म्हण आलोचना केल्यारी तांकां एज्युकेशन नाशिल्लें जाल्यार तांणी आज आमकां एज्युकेशन मेळ्ळो आमी आतां डबल ग्रॅज्युएशन की CA की इंजिनियर की डॉक्टर की जावन संपादन करचून चड व्यवहार आमगे म्हालगड्यान केला विदावट एनी एज्युकेशन म्हळ्यार उदाहरण सांगता जाल्यार मी हांव 2 क्लास शिकलो त्या टायमार 2 क्लास शिकला सगळेच हे करून पाकिस्तान कराची समेत तयार केला म्हणटना तांगेली कॅपॅसिटी कसली आशिल्ली म्हळ्यार जिवनांत एक तांगेलो नियत आशिल्लो धर्म आशिल्लो तांगेलो मागचो देव आशिल्लो आमकां मार्गदर्शन करचें स्वामी आशिल्ले म्हणटना आमगेलो समाज आज इतलो मुखार येवचें एक कारण जालें आज कारण जावन आज स्वाम्यान इन्स्टिट्यूशन तशें वाडता गेलें स्वाम्यान रोवन स्कॉलरशिपा वटूची कितले जाणांक गोत्ता की म्हाका गोत्ता आज बसोर येवन पळयलें तुमी ते एक बालकाश्रम केला स्वाम्यान 32 जन स्टुडंट्सांक धर्माक फ्री एज्युकेशन वस्त्र जेवण खाण प्रति एक दिवन तांकां एज्युकेशन दिताचे मध्य जनाल एक विनंती येयली स्वाम्यालेकर म्हळ्यार आमगे चेडवांक शिकयता हय जाल्यार कन्नड मिडियमांत शिकयता आसाची स्वाम्यान तांकां इंग्लीश मिडियमाक एज्युकेशन दिवं तशें एक अरेंजमेंट कोरता म्हण स्वाम्याक तें हय दिसलें तशें आतां आमगे 32 जन स्टुडंट्स बसून बालकाश्रमांत शिकता आसाची तातूंत 16 जन चेडवां इंग्लीश मिडियम वता आसाची तांकां जालें की फीस आनी एवरीथींग मोठाचे कोण चलता तांकां एक वर्साक 2 वरां मात घरले वचचे अवकाश करताची वर्ग टायमार थंय रावता गुरुकुला सिस्टम बट तांकां पुरा वेवस्था आसा भजन स्तोत्र तांगे नित्याचे पाठ प्रत्येक कसलेय चेडवांक कसलेय उणें पडलें तांकां ट्युशन दिवची वेवस्था सारकी थंय करता आनी विशेश जावन थंय एक वृद्धाश्रम केला स्वाम्यान आमी व्हड स्वाम्याले वचून अशीच एक मागणी केली आमगे समाजाची पुरा प्रत्येक कडेन वचून वृद्धाश्रमां राबताची तशें आमगे समाजाचें एक वृद्धाश्रम दावका म्हणून स्वाम्यान अशीं सांगलें जाल्यार आमगे समाजा वृद्धाश्रम दावका बाय आमगेल चेडवांक आमगेल आरामां पळोवंक शक्ती ना बाय पळोवंक काना तांणी ते आमी धर्माक चुकून गेले म्हण कितें जाता म्हणजे एक अभिप्राय स्वाम्यान दवरलो त्या संदर्भार आमी स्वाम्याला सांगले म्हळ्यार आमी करली म्हण जाल्यार पुरा क्रिश्चन इन्स्टिट्यूशन वचून राबताची हांगेर आशिल्लें पुरो तांणी काण घेताची तांचे कडेन मोरचे वेळे खुरीस घालून येवन तांकां व्हरून पुरताची म्हूण सांगले नंतर स्वाम्याक मनाक गेलें दायज तसर कसलेय संदर्भ आयलेली आमी एक कोरया म्हूण थंय एक आतां वृद्धाश्रम केलां थंय एक 12 जन इनमेट्स आसात आज स्वाम्यान थंय एक आमी आनी कितें एक्सपान्शन करता म्हणलें का स्वाम्यान सांगलें एक्सपान्शन करता जाल्यार ना तुमी फ्री दिवका सगळ्यांक म्हण आमगे स्वाम्यान एक थॉट्स कितले पसून पळया वृद्धाश्रम करचें व्हड न्ही आमी दुड्ड घेवन वृद्धाश्रम करचें न्ही तांकां फ्री दिवका म्हणजे हें एक आलोचना आसा आनी एक ताचे पयलीं व्हड एक विशय कसो म्हळ्यार आमी बसोर भरती जागा स्वाम्यालो थंय खणी कर तसो एक प्लॅन स्वाम्यान केलें हावसिंग कॉलनी म्हणून आमगेले समाजांत तूं कोण दुर्बळ म्हळ्यार आर्थीक जावन तांकां घर ना एक तांकां कसलेय जाग ना कसली वेवस्था ना तांकां राबचें एक भाडें दिवन राबता तसो एक परिस्थिती कोण आसा तांकां राबचे बद्दल म्हणून सांगून 2 स्वाम्यान बिल्डींग बांदलां तांकां 8 फ्लॅट्स आसात ते 8 फ्लॅट आमगेल समाजाचे आर्थीक जावन येवन कसलेय नातिलें राबचें कसलेय फीस गीस कसलें ना खाली तांणी वॉटर बील आनी करंट बील दिलें जालें तसो एक वेवस्था आमगे स्वाम्यान समाजाक केल्या मात्र न्ही हे स्कॉलरशिपा विशयी जर की ना स्वामी भरती हांचे एक काळजी आशिल्लो मनीस नंदगोपाल मामा गोतस आज आमगे समाजांत भरती लोक आसात आमगेले चेडवां जालें की आज ते गांवांत तांगे लोकल ट्रस्ट भरती केली व्हड रितीन जालें की ना सन प्रमाणारी तांचे ते गांवांक 2000 3000 अशी स्कॉलरशीप दिवता जाल्यार भरती इन्स्टिट्यूशन आसात आज एक चेल्ल्यान करेक्ट एक तांचें एक वर्कआवट करून घेवन
पुरा चिकून ताणें कसं ते स्कॉलरशीप घेतली म्हणून जाल्यार ताणें घरचे पेरंट्स हांवें डिपेंड जावन तागेलें एज्युकेशन परिपूर्ण करता सगळी वेवस्था आज आमगे समाजात जाल्या म्हणटा ते कसलें कारण म्हणलो जाल्यार आमगेले समाजान तूं कोण ते मागशी कश्ट पळोवन वयलेले अशे प्रायशा आजी कश्ट माम तांणी कितले कश्ट भोगला म्हण आमकां कळना ते कश्टाचे मौल्य तांकां गोतस सो ते तांणी कसन तंत तांणी अर्न केला ताजी एक पाल ते समाजा पावका म्हणजे तांगे व्हड दृश्टी आज नंदगोपाल माम मंदाल कितें केलें साधन कांय स्वल्प न्ही तांणी सांगांनी तांणी हाजे एक तांगे रित्या करता आसत आज तांगे निमित्त कितकी चेडवां MBBS इंजिनियर IAS भरती जाल्ले चेडवां आसात म्हणटाना असल एक कार्यक्रम आमगे समाजाक अगत्य जावंक आशिल्लो कार्यक्रम कृष्णबाबान केला मुखार सुंदर की हांगेले एक आदर्श आमगे सगळे समाजाक मेळ्ळो आज प्रयोजन मेळ्ळो म्हूण सांगताची त्या संदर्भात म्हाका एक अवकाश दिलो असल की 2 मिनट उरलेलो हांव आनी तुका कसली चुका म्हाका तरी तुमी क्षमा करूं तुमचो कट देव बरो करो म्हणून धन्यवाद मुक्ताय करता ಅತ್ತ ಸುಂಕೇರಿಕಾರ್ ಶೆಣೈ ಫ್ಯಾಮಿಲಿ ಹೈಚೆ ಹಿಸ್ಟ್ರಿ ಬಗ್ಗೆ ಶ್ರೀ ಲಕ್ಷ್ಮೀಕಾಂತ್ ಶೆಣೈ ಪ್ರೆಸಿಡೆಂಟ್ लॉर्ड गोपालकृष्ण टेंपल कडपाडी हांणी उलोवका म्हणून हांकां आपयतास वेदिकेर आशिल्ले आसीन जावन आशिल्ले अतिथीगण आनी हांगा हे सभा कार्यक्रमात भाग घेतलेले समस्त सभिकांक मिगेल हृदयपूर्वक नमस्कार. सुंकेरीकार कुटुंब बद्दल हांव दोनी उत्तर उलोवचें इश्ट पावता. सुमार 1.5 वर्ष फुडें उपेंद्र शेणे हांणी कारवारा लागीं ते पूर्वा सायडांतू एक 10 किलोमिटर पूर्वांतू सुंकेरी म्हणून एक गांव आसा त्या गांवांतून कटपाडीक येवन सेटल जाले. कटपाडी हांगा पोसार म्हणून एक प्लेस आसा ईस्ट सायडाक त्या पोसार तोटांतू येवन सेटल जाले ते. आनी येताना उत्सव मूर्ती जावन आशिल्ले गोपाल कृष्ण आनी दैव आनी पुरेताक घेवन कटपाडीक आयले. तांगेले 2 चेडवां कटपाडींतू सेटल जाले रामकृष्ण शेणे आनी यशवंत शेणे आनी एक चल्लो शेषगीर शेणे पडबिद्रे वचून सेटल जाले. आमकां कटपाडींतू सुंकेरी कार म्हणटा ती कारवार ते कडेन आमकां दोपळेकार म्हणून सांगता ती. मिगेल आज्जो मुडलिगिरी शेणे म्हणून तांणी पोसारातून हांगा देवस्थाना हे कडेन रस्ते बगलीन एक घर बांदलें आनी देवाक पोसारातून हांगा हाडून तागेले देवाकुडांतू प्रतिश्ठ केले देवाक. देव आमगेले घर कडेन सादारण एक 85 वर्स आशिल्लो. तें भाग्य आमकां मेळ्ळां. मिगेल आज्जान सुमार एक 40 वर्स देवाक पूज केले गोपाल कृष्ण देवाक. 2 पावाच्या सिता निवेद द्वितीयची एकादशीक मात ना सीत व्हरलेली सिता निवेद. तागेले नंतर मिगेल ल्हान गोपाल कृष्ण शेणे तो बँक आशिल्लो सकाळी पूज करून बँका वता आशिल्लो आनी देवस्थानांत सुमार एक 10 वर्स तो देवस्थानांत मॅनेजींग ट्रस्टी जावन आशिल्लो कटपाडी देवस्थानांत. तागेले नंतर आमकां चेडवांकय ते भाग्य मेळ्ळां देवा पूज करचें. आमी सुमार एक 15 वर्स पूज केले त्या देवाक. ताजे मागीर आमगेले कुटुंबाचें एक हांगा एक चंद एक देवस्थान बांदचें एक आयोजन जालें. स्वाम्याल्या आज्ञे प्रकार आमगेले कंपाउंडांतूच एक भव्य देवस्थान 3 म्हयने भितर प्रतिश्ठ जालें. आतां मुरली भटमाम सुमार एक 15 वर्स करून पूज करता सर. तें आतां भटमाम म्हाका ताजी भाग्य मेळ्ळां तें पूज करचें. सुंकेरी कार्स एक्चुअली जवळी उद्यमांतू मस्त ख्याती पावले. मस्त जवळे अंगडी आसा आमगेल्या फॅमिलींतू. हांगा कटपाडींतू रमानाथ माधव शाणे बस स्टँडांत एक जवळे अंगडी आसा. उडपांतू गजानन टेक्स्टायल
अलंकार फॅशन हाऊस, वेदास, गणेश टेक्स्टायल्स, ताजे मागीर पडबिद्रेंतू कटपाडिकार टेक्स्टायल, मुल्किंतू कटपाडिकार टेक्स्टायल्स, मंगळूरांतू प्रेम सागर आनी अप्सरा टेक्स्टायल्स, ताजे मागीर बेंगळूरांतू गजानना ट्रेडिंग, मागीर तांगेलें एक हॉटेल आसा बँगलोर गेट म्हणून सांगून. तशींच आमगेल्या कुटुंबांतू मस्त चार्टर्ड अकाउंटंट्स आसात. रवींद्र शानबाग सुमार 40 वर्स तकून बेंगळूरांतू चार्टर्ड अकाउंटंट प्रॅक्टीस करता आसा. ताजे मागीर आदित्य शेणे, निकिता शेणे, गिरीश शेणे, प्रवीण शेणे आनी पुरा चार्टर्ड अकाउंटंट्स. डॉक्टर्स आमगेल्यांतू डॉक्टर सुकानंद शेणे उडपांत प्रॅक्टीस करता आसा. मागीर तागेले पूतूय उडपांत प्रॅक्टीस करता आसा. ताजे मागीर बेंगळूरांतू डॉक्टर विवेक शेणे, तो आज आमगेले फंक्शन आयला. डॉक्टर विवेक शेणे कडेन इंडस्ट्रियलिस्ट 2 जण आसात. CK विठ्ठल शेणे हांगेले मल्टीफॅब म्हणून बेंगळूरांत एक व्हड वॉटर सप्लाय रिलेटेड साधारण बेंगळूरांतू 80% उदकाची पुरा प्रोविजन तांणी करतात बेंगळूरांतू. ताका सुमार एक 30-40 जण कामाक आसात. मागीर सॉफ्टवेअर क्षेत्रांतू ग्लोबल सॉफ्ट म्हणून अमेरिकांत एक कंपनी, उदयानंद शेणे तांणी ताजे मालीक जावन आसा ती. तशींच मंगळूरांतू प्रशांत शेणे म्हणून तांगेले एक मँगलोर इन्फोटेक सोल्युशन म्हणून कंपनी आसा. तशींच आमगेल्या कुटुंबांतू सुमार मास्टर आसा ती टिचींग आत्तना फुडें. तांगेलें नांव वाजून सांगता. सदमास्टर, गणपती मास्टर, पुडलीक मास्टर आनी दामोदर मास्टर. तांणी मस्त चेडवांक शिकयलां कटपाडींतू. तशींच आमगेल्या कुटुंबांतू मिलिटरींतूय एकलो आशिल्लो शिवराय शेडे म्हूण सांगून. तो बॉर्डर सेक्युरिटींत काम करता आशिल्लो. तांची शी तख्तर सुगण्याची जेन्ना तशी तो थंय तागेले देहांत जाता. तागेलो भाव डॉक्टर कृष्ण शेणे हें फंक्शन आयोजन केलां. सो म्हाका हे एक फॅमिलींतू एक हांव एक जन्म आयलो, म्हाका एक लायक एक भाग्य मेळ्ळां. हें अशींच आमगेल्या कुटुंबांत अशींच मस्त फ्युचर मस्त जाणां अशींच नांव घेवका लायक शिक्का अशी मस्त कार्यक्रम आयोजन करता म्हणून हांव देवाला मागून घेता आनी म्हगेले 2 उतरां हांगाक राबयता. श्री सत्येंद्र पै करेस्पॉन्डेंट SVS विद्यावर्धक संघ कटपाडी हांकां 2 उतरां उलोवका म्हणून आपयतास. नमस्कार करताजी. स्वाम्याल चरणा वंदक नमस्कार करताजी. आयचे केंद्र बिंदू जावन आशिल्ले कृष्ण शेणे माम, तशीच धर्मपत्नी लीला शेणे, आयचे कार्यक्रमांत विश्व प्रेसिडेंट जावन आशिल्ले नंदगोपाल शेणे माम, तशींच ट्रस्ट जावन आशिल्ले PV शेणे माम, आमगेले कटपाडी देवस्थानाचे मॅनेजिंग ट्रस्ट जावन आशिल्ले दिनेश किण मामू, तशी कोचिकार दिवाकर पै मामू, आयिल्ले पुरा समस्त बांधवाकय मिगेले नमस्कार सांगताची. हांव कटपाडी स्कुलाचे करस्पॉन्डंट जावन आसा. आयचे ह्या कार्यक्रमाक कृष्ण शेणेन आमकां आपयल्याक हांव ताका आमगेले SVS विद्यावर्धक संघा दाखोवन अभिनंदन करता. आनीक विशेष कसं म्हळ्यार कृष्ण शेणे मामा आमगेले स्कुलाचे ओल्ड स्टुडंट म्हणच्याक म्हाका भारी हेम्मे जाता आसा. तांणी आमगेले सादारण 14 की 17 स्कूल आशिल्ले टोटल. पांगाळ नायक फॅमिलीच्यान 1895 देवस्थानांतू रेवेंतू स्टार्ट केलेले स्कूल. ताजे मागीर कटपाडींतू 1915 ಫೌಂಡೇಶನ್ घालून 1916 कन्नड मिडियम SVS स्कूल स्टार्ट केले. तांतू चर्डप मास्टर म्हळ्यार मिगेले आज्जो पिज्जो तांणी पुरा
इंट्रस्ट घेवन ते स्कूल स्टार्ट केलें. नायक फॅमिलीचे एक सिस्टम कसं नाशिल्लें म्हळ्यार कटपाडीन तूं इतली जाग तांणी दिवनूच स्कूल स्टार्ट केलें. फ्री जावन कन्नड क्लास कोरका म्हळ्यार उद्देशान कटपाडीन तूं स्कूल स्टार्ट केलें. तांणी दुड्ड घालून हे स्कूल करता आसतना लागीं आशिल्ले सुमार लागीं कट्टिंगिरी जावं सोडा जावं आदी उडपी विंगड कोणालकी आशिल्ले तांणी आपोवन हें स्कूल तुमी चलासोका म्हणलेले खातीर सुमार 16 इन्स्टिट्यूशन आमगेले कुतपाडीन तूं एक स्कूल आशिल्लें तशें 16 स्कूल चलत दिसता आशिल्लीं. तेन्ना आमगेले चेडूं आमचे काल चेडूं सादारण 25% कटपाडींत आशिल्लींच. 25%क चड चेडूं तांत आशिल्लीं. क्रमेण कसन जालें म्हळ्यार आमगेले कटपाडी स्कुलांतू सादारण 2000 चेडूं शिकता आशिल्ले स्कूल आज कन्नड मिडियमांतू हांगाचे खंयचे एरियाचे चड चेडूं आसूचे मॅक्झिमम म्हळ्यार 200 चेडूं कन्नड मिडियमांतू आजीकय आमी फ्री एज्युकेशन दिता आसाची आनी शिकता आसाची. तशीच आदी उडपी जावो कुकिवेट जावो हांगा कटिंगेरी ते पुरो क्लोज जाला. सूड आतां आतां चलता आसा. कुतपाडी तूं स्कूल चलता आसा. अंबाडीची लास्ट टायम क्लोज जाल्या. हायस्कूल ताजे मागीर आमी कॉलेज स्टार्ट केलें. सादारण एक 20-25 वर्सां कॉलेज स्टार्ट केलें. ताका ते कॉलेज चड चलासुच्याक चिकी कश्ट जाल्ले. आमी कसन केलें म्हळ्यार आतां सांगलें म्हणजे 300चे CA शिकोवचे स्कूल तांणी थंय उडपांत विंगड विंगड कडेन करता आशिल्लींची. तांणी रिक्वेस्ट केलें आमकां एक जाग जावका म्हूण सांगून आमी ताका फुल्ल इन्वेस्टमेंट करून तांकां 300च्याक हांगा दाखोवन स्कूल तांकां दिल्लें. ताजी बेनिफिटांनी आतां आमगेले ते व्हरले स्कूल मेंटेन करचे म्हणटाक जाता आसा. कश्ट कसन म्हळ्यार आमगेले इतली स्कूल आसाची एकलो दोनी गव्हर्मेंट टिचर एडेड स्कुलाक दोनी गव्हर्मेंट टिचर व्हरलेले पूर टिचर्सांक म्हयन्याक 2.5 लाख लेखारी सांबाळू आमी हातांत घालून तांकां करून दिता आसाची. ते कशें मॅनेज करता म्हळ्यार 25 वर्सां फुडें आमगेले रबीन नायक मोहम्मद तांणी पुरो उट्ट जावन एक इंग्लीश मिडियम स्टार्ट केलें. थंय तांत आतां सादारण 500 चेडूं आसाची. ताजी कसन की इन्कम घेवन व्हरलेले स्कुलाचे मेंटेनन्स आनी टिचर्साक कन्नड मिडियमांत फ्री एज्युकेशन दिवच्याक आतां करता आसाची. आतां 300 मागीर विंगड विंगड हॉस्टेल आमी आशिल्ले एक्स्ट्रास बिल्डींग फुडें तितले चेडूं आशिल्ले आतां आमकां तितले बिल्डींग अगत्य ना. ते आमी आतां तांकां दिवन ताजी इन्कम आनी हे कन्नड मिडियमांनी स्टार्ट करता आसाची. लेटेस्ट आमी प्ले स्कूल एक स्टार्ट केल्लें. तशींच आतां परत एक मिलिटरी ट्रेनिंग दिवच्याक चेडवांक दिवचे खातीर आतां स्टार्ट करता आसाची. जाल्यार एक विशय कसो म्हळ्यार आमगेले मायनॉरिटी लिंग्विस्टीक म्हणून स्कूल आशिल्ले आमकां फुडें तांणी एलॉट केलें. आमकां अपॉयंटमेंट करची नाशिल्लें. आतां आमगेल्यान तूं आमचे काल चेडूं ना म्हूण सांगून आतां कोर्टाक सुमार 3-4 वर्सां देखून 7-8-10 वर्सां देखून चलता आसाची. मास्टर 2 जाणां सँक्शन जालें समीत आमकां दिवचे रेडी नाची. हाका कसन कारण म्हळ्यार आमगेले आमचे कडल्यान तर आसूचे आमकां पॉलिटिकल सपोर्ट ना. आमगेले निमित्त वोट जावका म्हणना. त्या निमित्त खंयची हें केल्यार आमकां गव्हर्मेंटा दाखोवन सँक्शन जाता ना. आतां परिस्थिती कशी जाल्या म्हळ्यार बँका गेल्यार आमचे कल आमगेले कोणें येवचे रेडी नाची. आमगेले गव्हर्मेंटा दाखोवन सीट आयले आमचे कल यो म्हळ्यार आतां मास्टर नाची. फुडेंचे आशिल्ले मास्टर तितले मास्टर आत्तां कोणें आमचे कल मास्टर आमगेले स्कुला येवचे रेडी नाची. तसल परिस्थिती जाल्या. मेंटेन करचें बारीक कश्ट जाला. तसल आसतना आमगेले कृष्ण शेडे मामान बस्त प्रयत्न केले. एक प्रॉब्लेम कसन की म्हळ्यार आमकां ते फॉरेन फंड हाडूंक चिके कश्ट जाल्ले निमित्त तांकां ते डायरेक्ट फंड दिवचे जायना म्हणून ते एक प्रॉब्लेम गव्हर्मेंटाचे प्रॉब्लेम आशिल्ले निमित्त मस्त जाण आमगेले ओल्ड स्टुडंट आमगेले AS केल्लेले स्टुडंट आसाची तांणी दुड्ड दिवचे प्रॉब्लेम कसो म्हळ्यार आमकां ते फॉरेन फंड दिवचे जातना शेडे मामान ते एक स्टार्ट केल्ले निमित्त पयलीं आमकां CSR सर्टिफिकेट मेळ्ळें. CSR फंड घेवचे एक सर्टिफिकेट केलें. आत्तां आमी पयलीं डेल्लीन तूं स्टेट बँकान तूं अकावंट ओपन करून फॉरेन फंड घेवच्याक सादारण आतां ते वर्क करता आसाची. ते जाल्ले म्हूण जाल्यार ते फंड हांगा येवच्याक साध्य आसा. आनी पयले कोण की अमेरिकाचे स्टुडंट आमगेले स्टुडंट आयले
तांकां फंड दिल्ली म्हणून जाल्यार तितले दुड्ड तांणी कंपनी दाखोवन तांकां वापस दिता गे जाल्यार हांगा पेटोवची समस्या आशिल्ले निमित्त ते अप्रुवल दिल्ले निमित्त करूं जायनी सद्याक ते काम आमी करता आसाची आतां 4-5 वर्सां तो आमगेले आमचे केल्यान मॅक्झिमम डोनेशन दिवन 3 कोटीके चड ಕೆಲವು ಬಿಲ್ಡಿಂಗ್ ಕಂಪ್ಯೂಟರ್ ಕ್ಲಾಸ್ आणि वरलेलं पुरा करता आसाची आनीकय रिक्वायरमेंट जाय जाल्यार आमकां रिक्वायरमेंट आसा आमगेले सान हळ्ळी जाल्ले निमित्त हांगा आमच्या येवची इन्कम मस्त उणी जाला आज एक कृष्ण शेट मेहमान हे कार्यक्रम केल्ले निमित्त विश्व कोंकणीचे नंदकुमार शेणय जावन जेव्हा आमगेले ट्रस्टी तांणी जेव्हा आयिल्ले निमित्त आमगेले आमचे केले आशिल्ले कसो बेनिफीट म्हणून आमकां केलो जना गोतना ते बेनिफीट घेवचे खातीर तुम्ही असल कार्यक्रम आमगेल्या गांवांत येवन करा मुखार सोनू विश्व कोंकणी कसले कार्यक्रम करचे जाल्यार आमगेले हांगा येवन करा म्हणून सांगताची मुखारी तुमगेले आमगेले सपोर्ट जावका तशीची कृष्ण शेणय मोहमान केल्ल्या मंग्याची आमी यावत स्कुला दाखोवन सपोर्ट दिवचे रेडी आसाची आमकां हेम्मे विशय आमगेले ओल्ड स्टुडंट जावन आज एक इतले आमचे केल्याक एक सपोर्ट करता आसाच म्हूण सांगच्याक म्हाका बाळी खूश जाता आसा आयज ह्या कार्यक्रमाक आमकां आमगेले कटपाडींत आमगेले हॉलांत केल्ले निमित्त तांकां आमी आमगेले वैयक्तीक वगैरे SVS विद्यावर्धक संघ दाखोवन तुमकां पुरा जणांक गण्याक ನಾನು ಅಭಿನಂದನೆ ಕೋರ್ನು ಮಿಗೆಲ್ 2 ಉತ್ತರ ಉಲ್ಲೇಖ ಅತ್ತ ಎಂ ದಿನೇಶ್ ಕಿಣಿ ಮ್ಯಾನೇಜಿಂಗ್ ಟ್ರಸ್ಟಿ ಶ್ರೀ ವೆಂಕಟರಮಣ ಟೆಂಪಲ್ ಕಡಪಾಡಿ ಹಂಕ ವೇದಿಕೆ ರಪೈತಸ್ आमगेले इष्टदेव वेंकटरमण स्मरण करून तशीच आमगेले गुरुवर्यांक पराय बंधन करून वेदिकेर आशिल्ले गण्यांक आनी आमगेले समाज बांधवांक नमस्कार करता. शिक्षण असल्यार एक मनुष्य उत्तम जीवन करच्याक जगता म्हळ्यार एक मनवेक आसून आमगेले मलगड्यांक पुराय चंद एक मस्त शिक्षण संस्थे स्थापन केलेले आसा. तशीच आर्थीक जावन संकश्ट आशिल्ल्यांक समेत स्कॉलरशीप दिवचे समेत एक योजना केलेले ताची सर्व आमी उपयोग घेतला. तांतूय आमगेले शेणय माम समेत आसताची तांणी देवाल्या अनुग्रहान तांगेले पूर्वजन्माले कर्मफलान आनी तांगेले प्रयत्नान तांणी इतले 40 वर्स तांणी भायर शिक्षण घेवन समस्त लायक उत्तम जीवन केला संपत्त संपादन केला नांव घेतला. ते एक ताजे एक छान एक अंश समाजाक वापस दिवची एक कार्यक्रम तांणी एक केला. तांकां देव अनुग्रह करो म्हणून हें करता. आमी हांगा कडपाडी समेत मस्त जण भायर चमकल्यांची आनी मस्त जण आसा न्हय तांणी समेत तांगेले नमुनारी सना रितीरी एक ट्रस्टांनी करनी तांणी तांगेले नमुनारी आमकां शिक्षणा खातीर आमचे गेल्यांक तांणी सना रितीरी एक सहाय करता आसाची. ते म्हळ्यार सहाय करचे आमगेले एस्पेशली GSBच्याक ते DNA आसा. कसं तरी एक आर्थीक जावन एक सबब मलजाल कुडले आसना तो एक आनेकले एक सहाय करता तो कसं सांगून करना ताका खुश आहे तशी सन नमुन्यार सहाय करता आसता. जाल्यार हांनी एक ट्रस्ट करून एक आसना ट्रस्ट केले निमित्त ते एक पुराण एक कळटा तो एक सहाय करता असं म्हण सांगून आतां ಕೆಲವು आमगेले मस्त जण कडेलांतू आनी आनी पळय आमचे गेले एक ट्रस्टेनी करून आमचे गेल्यांक स्कॉलरशीप दिता आसाची. ಕೆಲವು कडेन कशें जाता म्हळ्यार प्रति एक संस्थेक तांणी विंगड एप्लिकेशन फिलअप करपाक जाता. ते एप्लिकेशन फिलअप करून ताका मेलचे अमावंट आसना ಸ್ವಲ್ಪ साना अमावंट आसता. एक विश्व कोंकणी और GSB हांकां सांगचे कशें म्हळ्यार ते एप्लिकेशन एक एकीकृत करून CAT असले म्हणकेची एके कडेन एप्लाय करून तांकां सिलेक्शन मार तांगेले तांकां सोडले तसले एक व्यवस्था करूं जाता म्हणजे एकीकृत जावन एप्लिकेशन सबमीट करून तसले एक व्यवस्था केल्यार भायर लायक म्हण सांगून आमगेलें एक सजेशन ते मुखारी कशें जाता म्हूण तुमी पळोवंक घेयाचे. मागीर आमगेल्यान तो समेत एक प्रति एकल्याक एक संपत ज्ञातल्या समेत समय आमी व्यवहार दिताची. समाजाक आमी कशें करता म्हळ्यार संपत आनी समय दोनी दिवपाक जाता. ಕೆಲವು ಜನಾಕ ಸಂಪತ್ ನಡ್ಲ ಸಮೇತ ಸಮಯ ದಿತಾची म्हळ्यार समाजा खातीर तांगेले समय तांणी व्यवहार करताचे. तशीच आमगेल्यान मस्त जाण संपत आनी समय दोनी दिता जाल्यार भाळ विरळ
आमगेले हांगा समाजांत हांगा उपस्थित आशिल्ल्यान तूं मस्जिद आसाची समय दिताची संपत्ती दिताची तांकां देव पुराय अनुग्रह करो म्हण सांगो न्हू मागीर 2 उचलून अत हांव कुचिकार दिवाकर पै मेंबर मॅनेजिंग कमिटी ASR पै मेमोरियल फंड मंगळूर हांकां ASR पै मेमोरियल फंड आनी आमगेले डॉक्टर कृष्ण शेणे हांगेलो अविनाभावन संबंध खंयचे रितीन आसा म्हण तांकां सांगता आसा तांकां हांव वेदिकेर आपयता आसा. In 1913, that is 110 years back, a group of successful individuals came together to start a fund to perpetuate the memory of a great visionary from this Canara region, that is Shree Bai. I am privileged to represent the managing committee of that institution, Bai Memorial Fund, rooted in a century of history and a clear purpose. Our foundation is built on the vision of late Amambal Subbarao-pai, dedicated to support both merit and economically disadvantaged GSB students by awarding free and loan scholarships. In the past, our support extended even to covering travel expenses for those pursuing studies abroad, breaking down financial barriers in their path to good quality education. As we reflect on the gratitude expressed by those we have assisted, it fuels our commitment to continue this impact journey. Over the years, we have impacted the lives of more than 15,000 GSB students, many of whom have flourished globally. Among those is a proud son of soil, Dr. Krishna Shenoy, who not only achieved remarkable success in his chosen field, but also demonstrated his commitment to giving back through initiative like the Posar Shri and Smt Sakhu Bai Endowment. We are excited about Dr. Krishna Shenoy's plans to uplift the community through education with this noble cause and extend our heartfelt wishes for its success. May today's event signifies the commencement of positive change. Just a few days ago, during our close interaction with Dr. Krishna Shenoy and his family, we gained insights into his broader vision for the GSB community, extending beyond education and scholarship. His thoughts reveal a comprehensive plan for serving and building even better society. I am sure his vision, thoughtful action, and collaboration with like-minded individuals and institutions, this will soon become a reality. At the core, we strongly believe that no deserving student should forego education due to financial constraints. Thank you everyone for inviting. Have a nice day. Thank you. आम्ही कार्यक्रमाच्या प्रधान घटकांत पवलेंती आयची जगतांतू हांव मिगेल बायल मिगेल चेडू हें सोण भायर आलोचन करचे कालांतू आमगेल घर सोण आमगेल गांव आमगेल राज्य आमगेल देशू आमगेल एंटायर GSB कम्युनिटी हाजी बग्गे आलोचन करून कार्यक्रम केलेला डॉक्टर कृष्णा शेणै अन्यत हांगेल उद्देशू कार्यक्रमाचे रूपरेश कशी आनी तांगेले मुखारचे विजन कसं ड्रीम्स कसं तांगेले एक थॉट्सा प्रकार GSB कम्युनिटीचे DNA तुची इंटेलिजन्स आसा म्हण तांणी केन्नाय सांगता आसता ती तशें नोत डॉक्टर कृष्ण शेणै हांगेल बग्गे एक इंट्रोडक्शरी दिवच्याक आमगेले उडुपीचे प्रसिद्ध चार्टर्ड अकाउंटंट श्रीधर कामत हांकां हांव वेदिकेर आपयता आसा. 2018 ಅಂತೂ आम्ही सिंडिकेट बँक कार स्ट्रीट ब्रांचाचे ऑडिट करता असताना ತಂಚೆ ಮ್ಯಾನೇಜರ್ सांगले ನಮ್ಮದೊಬ್ಬರು ಕಸ್ಟಮರ್ ಇದ್ದಾರೆ ಕೃಷ್ಣ ಶೆಣೈ ಹೇಳಿ ಅಮೆರಿಕಾದವರು ಅವ್ರದ್ದೊಂದು ಇನ್ಕಮ್ ಟ್ಯಾಕ್ಸ್ ರಿಟರ್ನ್ಸ್ ಫೈಲ್ ಮಾಡ್ತೀರಾ ಸ್ವಲ್ಪ TDS ಆಗಿದೆ ಮಳಲಿಂಚ್ ತಂಗೆಲ್ಲ ಇಮೇಲ್ ID ದಿಲ್ಲ ಹಾಂ ಆಫೀಸ್ आवच्चून ತಂಗೆಲ್ಲ ತಂಗೆ एक ईमेल बरयले इन्कम टॅक्स रिटर्न इंडिया ಅಂತ कोरकदले कसं कसं विषय दावका म्हणून ಕೂಡಲೇ थंय दुखून रिप्लाय आयले आनी 2 दीस भितरी तांगेले इन्कम टॅक्स रिटर्न्सय फायल केले 2018. The same thing continued in 2019. But 2019 दोन्ही वर्ष इन्कम टॅक्स रिटर्न्स दत्तरी एक दिवस म्हाका कृष्ण शणै मामाल फोन दुगोलोटेक 2 घंटे उलोवका केन्ना फ्री तूं आसा म्हूण. युजली आमकां क्लायंट्सान
2 मिनिटा टाइम नेमगोचे कसं म्हणलंय मला 2 घंटे तुगेला उलो का तुक तो टाइम आसवे म्हूण निमगेले शनिवार सांजे तो फोन कराची म्हणून तांकां हांव शेनवार सांजे फोन करूं सांगलें शनिवार सांजे गोईंग बॅक टू 2019 कृष्ण शणै मामान म्हाका तांगेले नेक्स्ट 5, 10, 15, 20 इयर्साक तांगेल विजन एक्सप्लेन केलें तांगेल कॉन्सेप्ट एकदम सिंपल तांणी भारी कष्ट काणू कटपाडींतू आनी MGM कॉलेजांतू एज्युकेशन घेवन IIT मेड्रासांतू एडमिशन घेवन BTech कोरून अमेरिका वचून शिकल्यांची डॉक्टरेट तांकां मेळ्ळां आनी लास्ट 35 to 40 years he has had a very successful career academic as well as non-academic in US. Now he is leading a semi-retired life आणि तांकां ते कष्ट काडलेले दिवस आपस मना येतस हांव कसं कष्ट काणू कसं एचीव केला त्या विंगर जना एग्जाम्पल दावन विंगर जनाक हेल्प कोरका त्यामुळे मिगेल नेटीव तूं म्हण एक भारी एक मन आशिल्लें प्रति 2 सेंटेन्साक तांणी सांगचें SVS कटपाडी MGM कॉलेज कसले पूण एक SVS कटपाडी म्हाका हेल्प कोरका कसले पूण एक MGM कॉलेजा हेल्प कोरका SVS कटपाडी म्हणून म्हाका 2-3 जनांक गुर्त आशिल्लो तांकां हांव मेसेज पेटयलें कृष्ण शणै मामाक इंट्रोडक्शन केलें MGM कॉलेजांतू हांवची लास्ट 2008 दुखून इन्कम टॅक्स गेस्ट फॅकल्टी जावन शिकोवच्या वतस ते पुरा जनांक गुर्त म्हाका MGM कॉलेजां हांव पळोवन घेता म्हणून प्रिंसिपलाल्या उलोवन अकॅडमी ऑफ जनरल एज्युकेशन सेक्रेटरी आमगेले वरदराय पैमाम तांगेला उलोवन थंय आमी अरेंजमेंट केलें फुडली वर्सा ऑलमोस्ट ऑन द सेम डेट November 24th की November 25th अंतू MGM कॉलेजात तांगेले स्कॉलरशिप अशीची ऑलमोस्ट ऑन ए सिमिलर स्केल एक फंक्शन करून तांणी अनावरण केला MGM कॉलेजांतू PUC इंतू सायन्स टॉपर फर्स्ट PU टॉपर सेकंड PU टॉपर आणि खंयचे एक स्टुडंटाक IIT एडमिशन दिल्यार तांणी 25,000 स्कॉलरशिप दिताचे म्हणून अनाउन्स करून ह्या वर्स दुखून त्या स्कॉलरशिप दिवयशिल्ला from the academic year 2022-23 but या पुराय दत्तना तांक मनान तो आनीकय SVS कटपाडी कसले कोरका म्हण एक भारी एक मदांत तत्त उलयतन कसले कोरया कसले कोर काम विंगड मोड्सा दुखून तांणी ट्राय केले SVS कटपाडी दुखून बट फॉर सम टेक्निकल रिजन ते कसिकी एक रिजन निमित्त तो पडतस तांगेले थोडे जन गुर्त आशिल्ले ताजे थ्रू तांणी कसले डोनेशन दिवून पडले जायनी फॉरेन कॉन्ट्रिब्युशन रेग्युलेशन ऍक्ट खंय तो रिजिस्टर जाल्लेले एसोसिएशन आसवे ताजे थ्रू दिवका म्हूण जाल्ले थंय कसकी टेक्निकल रिजन आयले रोटरी थ्रू तांणी ट्राय केले दॅट ऑल्सो डीड नॉट वर्क आउट आय मीन पुरा जन ऑनेस्ट अटेम्प्ट करता आशिल्ली बट फॉर सम रिजन इट डीड नॉट वर्क आउट काशी मठ संस्थान वेलफेअर फंड आमगेल्या ऑफिसान ऑडिट करचे सो ते ऑडिट करूं येतना संस्थान फंडाचे ऑडिट करूं कोण येताच की तांकां विशय सांगले तांणी प्रपोजल काशी मठ संस्थान वेलफेअर फंडा दवरले बट थंय कसकी एक फॉर सम रिजन इट वॉज नॉट हॅपनिंग अल्टिमेटली तांगेल ग्रँडसन दिलीप शणै तांणी हांगासरची तांणी तांगेल एक्वेंटेन्सा थ्रू सेम काशी मठ संस्थान वेलफेअरा फंडाक आपस ट्राय केले अँड द रेस्ट इज हिस्ट्री सो आज MGM कॉलेजाक 1 वर्स दुखून तांणी ट्राय करून स्कॉलरशिप अनावरण करून दिल्ल्यार तांगेले मना भितर एक आशिल्ली आशा SVS कटपाडी कसले कोरका म्हणून त्या इट इज नाव बॅरिंग फ्रूट कृष्ण शणै मामा विशयी सांगका म्हळ्यार तांगेले बायोडेटा पळोवका 42 पेजस बायोडेटा 42 तुमकां दोन्ही लायनार सांगका जाल्यार तांणी IIT मेड्रासांत BTech केलेले आमकां पुरा जाणां गोत्तस IIT परीक्षेंत पास जावचे कश्ट IIT JEE मेन की एडवान्स्ड की त्या सोडून IIT मेड्रासा एडमिशन तांणी घेतला आनी ताजे पाशी फुडें देर इज अ स्मॉल मॅटर SSLCन तुवें रँक मेळ्ळा तांकां PUCन तुवें रँक मेळ्ळा आनी IIT मेड्रासा तांणी BTech केला आनी स्टॅनफर्ड युनिवर्सिटी देखून तांकां डॉक्टरेट मेळ्ळा तुमकां कशी एग्जाम्पल दिता
तुमके कशी एग्जाम्पल दिता, इंडियाज टॉप मोस्ट कॉलेज इज IIT बॉम्बे. त्या वर्ल्डाचे टॉप मोस्ट युनिव्हर्सिटीज तो 142nd प्लेस आणतास. दॅट्स द हायेस्ट an Indian college has in global rankings. 142nd IIT बॉम्बे. स्टॅनफोर्ड युनिव्हर्सिटी हानी PhD केलेला आहे. इट स्टँड्स 3rd ऑन दॅट लिस्ट. सो तुम्ही इमॅजिन कराची तांगेले अकॅडमिक अचिव्हमेंट्स कितलं असतलें. 40 इंटरनॅशनल पेटंट्स तांगेले नांवार आस. 40 इंटरनॅशनल पेटंट्स तांगेले नांवार आस. पुरा जनाल इन्फॉर्मेशन हाका तुम्ही CA परीक्षा बरेल कोणी दो तुमगेल फॅमिलीन तस जाल्यार और चार्टर्ड अकाउंटंट्स आसतल्यार नंदगोपाल शेणे मामास एक पेटंट मेळचे एक CA फायनल एग्जाम क्लियर जाल्या म्हणकेच आमकां तांच पूर जाता. आनी 40 पटी CA फायनल परीक्षा बयसून पास जाल्यांच. सो तुमी इमॅजिन कराच 40 इंटरनॅशनल पेटंट्स आर इन हिज नेम. More than 100 publications he has done in various national and international journals. एक पब्लिकेशन इंडियाच्या नॅशनल लेवलान तूं पब्लिकेशन कोरका जाल्यार MGM कॉलेज प्रिंसिपल लक्ष्मीनारायण कारंत सर हांगा आशिल्लीं तांकां गोत आसता कितलो कश्ट आसा म्हणून. मोर दॅन 100 पब्लिकेशन्स आर इन हिज नेम. सो इतलो पुराय तांणी अचिव्हमेंट्स कोर न्ही तांकां एक तांगेले हुट्टूर वापस येवन कटपाडी कसले कोरका SVS ग्रुपाक कसली कोरका म्हणून एक भारी एक मनस मस्त कश्ट काण तांणी तांगेले स्कूलिंग कंप्लीट केला. हांगा तांगेले सुमार फॅमिली मेंबर्स आसा. मिगेल पयशे चड तांकां गोत आसतलें. करंट सम ना आशिल्लें, उदका फेसिलिटी सम ना आशिल्लें, कन्नडा मिडियम, सिटी बस स्टँडार बसार देवल्यार चमकून MGM कॉलेजा वचुका. आमकां हांगा देवस्थाना देखून कटपाडी सिटी बस स्टँडार वचुका जाल्यार आमगेले स्कूटर जावं कार जावं सिटी बस स्टँड देखून MGM कॉलेजा प्रति दिवस चमकून वचून तांणी PUC केलेलो आसा. तितलो पुराय कश्ट काणू आतां नेक्स्ट जनरेशनाक और द जनरेशन आफ्टर दॅट त्या तोंदरे येवच्या नज म्हूण ताणें एक चांग मन करून ह्या स्कॉलरशीप आजी अनावरण करता आसाची. पुरा जनाक आशिल्लो उत्साह वरीच म्हाकाय उत्साह आसा कसं हांगेल स्कॉलरशीप कसं डिटेल्स अँड वॉट आर द ऑब्जेक्टिव्स बिहाइंड द स्कॉलरशीप म्हणून. अँड बिफोर आय लिव्ह मिसेस लीला शेणे इज ऑल्सो विथ अस. हसून हसून तांणी सगळे प्रोग्राम पळयता आसाची तांकां आमचे गेले अर्थ जायना जाल्यार I would like to end by quoting a small Sanskrit couplet for Dr. Krishna Shene and Mrs. Leela Shene. Sanskritantu in Sanskrit there is a small couplet. Vidya dadati vinayam, vinayam dadati tatratam, patratam apnoti dhanam, dhanam dharmah tatah sukham. Malari knowledge brings you discipline. Discipline brings you worthiness. Knowledge, discipline, and being worthy, you amass wealth. Out of the wealth, if you make good deeds, a combination of all of this makes you extremely pleasant and joyful. Pura janaka hav ya Sanskrit coupletana डॉक्टर कृष्ण शेणे अँड मिसेस लीला शेणे इंट्रोड्यूस करता आसाची पुरा जाणां तांकां क्लॅप मारून स्वागत करता म्हणून रिक्वेस्ट करता. ಧನ್ಯವಾದ. ಸ್ಪೆಷಲ್ ಥ್ಯಾಂಕ್ಸ್ ಆಫ್ ಧನ್ಯವಾದ ಶ್ರೀಧರ್ ಕಾಮತಿ कसल्या म्हणून सांगला रे डॉक्टर कृष्ण शेणेल साधन व्हडली सागर तितलस. सागर तितलशिल्या विशय एक इन नटशेल अंतू पुरा जन अर्थ जावं तशी सांगता म्हण जाल्यार ताका एक चार्टर्ड अकाउंटंट जावं कसं म्हळ्यार ॲक्ट रुल्स रेग्युलेशन्स हे प्रति निमिश येवन जावचे क्लायंटाक करेक्ट कशी सांगता की तशी आज श्रीधर कामतीन आमकां सांगेल आसा. अनंत अनंत धन्यवाद. तशी कृष्ण शेणेन आतां माईक टेक ओवर करचे बशी फुडें तांगेले फ्रेंड योगी शेगडे निट्टे तांणी अनेक कार्यक्रम वच्चे आशिल्ले निमित्त एक 2 उत्तर तांगेले स्नेहिता ಬಗ್ಗೆ ಸಂಗತಿ इच्छी म्हणून इच्छी पावता आसा ती तांकां योगी शेगडे निट्टे हांकां वापयता आसा. आम्ही पुरा नमगेलेले देवाल उडगास काणू आशीर्वाद मग्गून काशी मठाचे स्वामी सैमेंद्र तीर्थाले आशीर्वाद मग्गून आज ही वेदिकेर आशिल्ले
पुरा अतिथीगण्य आणि आमगेले सभेंत आशिल्ले पुरा जाणां नमस्कार करून कृष्ण शणै मम्मल विशयारी 2 उत्तरां हांव सांगच्याक तुमच्या मुखार राबला. म्हाका कृष्ण शणै मम्मल कॉन्टॅक्ट साधारण 2016-17 अंत आतां सांगिल म्हणके कृष्ण शणै माम ತಂಗೆಲೆ ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿ ದಿಶೆಂತು SLC ಅಂತೂ ರ್ಯಾಂಕ್ ತದನಂತರ IIT ಮೆಡ್ರಾಸ್ ಅಂತೂ ಇಂಜಿನಿಯರಿಂಗ್ ಕೋರ್ನು ಅಮೇರಿಕಾ ವಚ್ಚುನು ಉನ್ನತ ಶಿಕ್ಷಣ ಗೆವನು ತೈ ಮಸ್ತ್ ಕಾಮ್ ಕೋರ್ನು ಅಮೇರಿಕಾ ಅಂತೂ ಟೆಕ್ನಿಕಲ್ ಫೀಲ್ಡ್ ಆರಿ ತಂಗೆಲ ಎಕ್ಸ್ಪೀರಿಯನ್ಸ ಆಮ್ಗೆಲೆ ಲೋಕಲ್ ಜನಕ್ಕೆ ದಿವ್ ಕಾಮನು ಸಂಗುನು ಹಂಗ ಐಲೇತಿ ಐಲಿ ಕೂಡಲೇ ತನ್ನ ವಿಂಗಡು ಇನ್ಸ್ಟಿಟ್ಯೂಷನ್ಸ್ ಕಾಂಟ್ರಾಕ್ಟ್ ಕೋರ್ನು ತಂಗೆಲ ಎಕ್ಸ್ಪರ್ಟೈಸ್ ದಿವ್ಚ ಪ್ರಯತ್ನ ಕೆಲೆ ತನ್ನಿ ಅಮ್ಗೆಲ್ ಕಾಲೇಜ್ ಅಂತು ನಿಟ್ಟೆ ಮಾಲಿಂಗಡ್ಡೆ ಅಂತ ಮೆಮೋರಿಯಲ್ ಇನ್ಸ್ಟಿಟ್ಯೂಟ್ ಆಫ್ ಟೆಕ್ನಾಲಜಿ ಅಂತೂ ಇವನು ಅಮ್ಗೆಲೆ ಫ್ಯಾಕಲ್ಟಿಕ ಗೈಡೆನ್ಸ್ ದಿವ್ಚಾಕ ಮಸ್ತ್ ಪ್ರಯತ್ನ ಕೆಲೆ ಒಳ್ಳೊಳ್ಳೆ ಪ್ರಾಜೆಕ್ಟ್ ಕೆಲೆ ಸೆಂಟ್ರಲ್ ಗೌರ್ಮೆಂಟ್ ಪ್ರಾಜೆಕ್ಟ್ ಗೆಲ್ಲೆ ಜಲರಿ ಕಸ ಜಲ್ ಮಾಡರಿ ಎದ್ದೋಳ್ತಾಯಿ ನಂದಗೋಪಾಲ್ ಶಣಿ ಸಂಗ್ಲ ಮಣಕೆ ಆಮ್ಕ ಗೌರ್ಮೆಂಟ್ ಅಂತೂ ಇನ್ಫ್ಲೂಯೆನ್ಸ್ कसने ना त्याच्या मध्ये प्रोजेक्ट त्यांनी कसा प्रेझेंट केलं ते सँक्शन जायनी अनफॉर्च्युनेटली बिकॉज आमगेलंतू कसने काम कोरका जलरी तक्क पॉलिटिकल स्ट्रेंथ गव्हर्मेंट अंतू कोणाला इन्फ्लुएन्स जावका जाता त्या दिशेरी त्यांनी केलेलं मस्त प्रोजेक्ट सक्सेसफुल जायनी त्याच्या निमित्त त्यांनी कारांतरांतू हे एक डायरेक्शन अंतू काम करच्या तांकां जायनी तशींच त्यांनी बदल एरियांतू काम करच्या पळयलें म्हाका गोतिशील प्रकार त्यांनी ಡೆಲ್ಲಿಗೆ ಸುಮಾರು ಪಟ್ಟಿ ಚಮಕಲೆಂತಿ ನೀತಿ ಆಯೋಗಾचे विंगड ऑफिशियल्स कॉन्टॅक्ट केलें थंय कसं मुखार सुचे जायनी ताचे खातीर तांगेले एक्सपर्टायज आमगेल देशाक मस्त तांकां दिवचें जायनी म्हाका ಬಹುಶಃ ಸ್ವಲ್ಪ दीस फुडें शणै मामान कॉन्टॅक्ट केलें असले कार्यक्रम जाता आसा म्हणून शणै मामान तांगेले टेक्निकल एक्सपर्टायज दिवचें जायना जाल्यार ह्या प्रदेशाचे चिरडुवांक आमगेले स्पेशली GSB चिरडुवांक सहाय करचे खातीर स्कॉलरशीप दिवचे पळोवन मस्त संतोष जाला त्यांनी म्हणता आशिल्लें की कसं म्हळ्यार आम्ही काशी मठ स्वाम्याले आशीर्वाद घेवन ತಂಗೆಲೆ एक गायडन्स सारी हें स्कॉलरशीप दिता आसा ती म्हणून ಬಹುಶಃ एक 2 महिने फुडें बेंगळूरांत एक कॉन्क्लेव जाल्लें आमगेले काशी मठ संस्थानांचे 19 ऑर्गनायझेशन हे डायरेक्शनार काम करता आसा ಬಹುಶಃ अशींची स्वाम्याल गायडन्स जाली शणै मामान केलेले म्हणके पुरा जनांनी आमगेले GSB स्टुडंट्स जाले समाजाच्या खातीर काम केल्यार ಬಹುಶಃ आमकां कसं नाही येवूं ना प्रति एकल्याक आमगेले तांगेले क्वॉलिफिकेशन अंतू तांणी कसं दिवचें साध्य आसा प्रति एकल्याने आमी समाजाक दिल्यार खंडीत आमी मुखार येवेत म्हूण हांव हे संदर्भार सांगता आसा ಬಹುಶಃ सरकारान हें काम करता जाल्यार हेका मस्त जावका एक स्कॉलरशीप एप्लिकेशन करता तें स्क्रीनिंग आसा मागीर ಕೆಲವು ಜನ ಮಾತ್ರ दिवचें साध्य आसा आजी शणै मामाना हे कटपाडी गांवांचे स्टुडंट्स आका MGM कॉलेजाचे स्टुडंट्स आका स्कॉलरशीप दिवचे म्हळ्यार गव्हर्मेंटान करचें काम तांणी आजी करता आसा ह्या संदर्भार हांव कार्कळांतूय तशींची कमलाक्ष कामत म्हणून बॅरिना आशिल्ले त्यांनी आतां कार्कळा येवन अशींची काम करता आसा ती ಬಹುಶಃ प्रति गांवांत असो एकले क्लास म्हणून जाल्यार आमकां सरकाराक मस्त काम ना ಬಹುಶಃ शणै मामान अशींची फायनान्शियल हेल्प केल्या म्हणके तांगेले मस्त लेवलार जायना नासलेली आमगेले GSB चिरडुवांक तांगेले टेक्निकल एक्सपर्टायज दिवन तांणी मुखार येवं तशी आलोचना करीत म्हणून हांव तांगेले निमगून येता आसा ह्या संदर्भार तांगेले विशय म्हाका 2 उतरां उलोवच्याक आस्पद केलेले शणै मामाक नमस्कार करून तांगेले मुखावेल जीवन सुख शांत नेಮ್ಮದಿ देव दिव म्हणून सांगून म्हगेले 2 उतरां समाप्त करता आसा धन्यवाद हांव प्रधान जावन आशिल्लें कार्यक्रमाचे अंग जावन आशिल्लें हांकां डॉक्टर कृष्ण शणैक वेदिकेर आपण तांगेलें प्रेजेंटेशन दिवका म्हणून नेमून घेता ओवर टू यू सर First of all, thank you to everybody for attending. My Konkani is not that good because I don't speak Konkani. I haven't spoken for almost 50 years. And my wife is American, so I have to speak to her in English. So you have to pardon me for not speaking in Konkani because I know a little bit of Konkani, but if I start talking and if I make mistakes, it will be very bad. So please excuse me for speaking in English.
I want to thank all the dignitaries on the dais. I want to thank Kashi Welfare Fund, who have worked very hard to make this a reality. And above all, I want to thank my grandson Dilip, who is sitting there. Actually, all of this work is possible because of him. He has worked tirelessly for the last 3 months. And his friend, good friend, Deepak, who also worked tirelessly. So these two individuals, and a lot of them, you will hear, have worked very hard to make this a reality. I thank all of them. Now, people ask me, why are you doing this? What is the purpose? And I will be very straightforward about why I am doing this. I was born into a poor GSB family. I am from a large family. My parents had 10 surviving children. I was the youngest. And I have been told that 4 of their children died after birth. So I think my parents, even today, I'm not 100% sure how many children my parent had. My sister tells me they had a total of 14 children. And we had a 2-bedroom house with no doors, no electricity. It was a very noisy environment. Nobody was really educated in the house. And water used to come during rainy season. Under these very difficult circumstances, I was fortunate to have been blessed to have this kind of education. And to do that, I have to thank a number of people. My sister, my older sister, I have 3 sisters. Older sister, who is the grandmother of Dilip, and their first daughter is there, Veena, and first son-in-law, he is there. Okay, and Dilip's wife is also there. I'm glad they are here. Unfortunately, my sister cannot be here because she is in the hospital, on the hospital bed, praying her last breath as we speak. And she is the one inspiration to me. She has told me many, many years ago, do not forget your roots. Do something to help poor children from Katpadi, and especially SVS school. So that every day I cannot sleep. So if you ask me why did I do it, it is for my sister. And she told me I have to do this in the name of my parents, and that's exactly what I'm doing. This is dedicated to my sister in the name of my parents. And my sister raised me when I was a child, because my parents said, I lost my father when I was only 10 years old. And mother had too many children to take care of in a very poor family. But I always say, poverty is no excuse. Don't victimize yourself. Poverty is not an excuse not to excel in life. I was fortunate to realize at the age of about 10 years that I wanted to be number 1 in the world. I will not sleep until I am number 1, because I truly believed I had that GSB gene, and I am even today. I am writing a book about this. It's going to be very philosophical. Last 6-7 years, all I'm doing is doing research, enormous research. In fact, my wife is fully supportive. She's coming along with me everywhere. I visited so many ancient places around the world, but I'm collecting the information. I've gone back as far back as 100,000 years. So, I am hoping that with Swamiji's blessing, one day I will get this opportunity to complete my book and to tell the world how powerful the GSB gene is. So, that is one of the reasons. Second reason is, one of my brother, as one of you mentioned,
passed away when I was in MGM College in 1972. And he always wanted me to go to school. Every year he will come from military and he will make me work hard when he's here. But when he's gone, obviously I'll go back to my own old habits. But I cannot forget how much he wanted me to be educated. And that was also an inspiration to me. And when I lost him in 1972, I found another brother in MGM College, Captain Borkar. Please stand up. We are classmates from MGM College, PUC. Borkar also comes from a very poor family. He is Rajapur Swaraswat. He is not GSB. But he tried to convince me to go with him, but I said, no. I am going to stick to engineering. And when he heard that I'm launching this, he didn't think twice. He immediately booked the ticket. He came all the way from Bombay with his wife. And he just told me, just outside, he is launching a charity in his town, village, which is Pantakar. So this is inspiring a lot of people, and I hope this inspire more GSP people to launch this kind of charity. Thank you, Captain Borkar. He's semi-retired, I think I should say semi. But he has had a very successful career in Merchant Navy. I'm very proud of that, and he's my adopted brother. So I would like to summarize. People ask me, why are you doing this? How have you been able to achieve what you have achieved? I'm not going to tell you what I have achieved because that's not the purpose here. But I want to give advice to young children. In fact, that's going to be part of my life. Book. I have concluded. I go and give lectures around the world in every top university, every top industry. I've done that for the last 50 years. But before I give this lecture, I give 15 minutes, what you call advice. And guess what? In biggest universities in the world, they tell me the best thing they heard from me is that 15 minutes lecture, advice, not the technical part. So what is that advice? I'm going to say that to all the young children here. Everybody has 3 phases in life. Each phase is 30 years. So that's 90-year average life. First phase, all we have to do, how to be successful in life? All we have to do is make the plans to be successful in your profession, whatever profession it is. What does that mean? Get the right education, build the platform to have a successful professional career, whatever that is. Next thing, make the right plan, lay the foundation to have a successful family. What does that mean? Find the right partner, life partner, get married, start your family. Those are the 2 biggest achievements you can do in the first 30 years. If you don't do it, you're going to regret rest of your life. So what do you do in the second phase? Second phase is 30 to 60 years. Second phase is when you make the most productive contribution to the society. In my case, it was engineering, semiconductor technology. Okay? And when you do that, if you do the productive contribution to the society, you don't have to worry about the money. Money will come to you. Money will chase you. You don't chase the money. Never chase the money. Let the money chase you. So how the money chases you? All you have to do is make very productive contribution to the society. That's the second phase. While you do that, you build up your assets, financial assets, your family, you raise a family, you have children, grandchildren, whatever, make sure they are successful in their life. So that's the second phase. I'm done with my second phase. I'm in my third phase, last phase. In the last phase, most important thing, do not forget your roots, because this is the only phase you have
to give back to the society. If you don't do that, when you die on your deathbed, you will be asked, what did you do? You can say, I produced 3 children. That's fine. But you did not do anything to the society. Yeah, not just, just working for somebody, earning your life earning. Anybody can do that. But what did you do to the society? You will be asked. I know I will be asked. And I want to be able to respond, my last breath, this is what I did for my village, poor children, for my temple, whatever. Okay, it's not much money. Okay, I've done a lot for my family. I don't want to get into that. But what I do to the poor children, because I cannot forget my childhood. I cannot sleep. Nothing bothers me more than my childhood. I mean, it's great memories. Believe me, I would not trade my childhood for anything. Somebody asked me, why didn't you become a billionaire like Bill Gates? I worked with a lot of these people. I don't care about the money. Never went after money. I could have been a billionaire. I had multiple opportunities. But that was not my goal. My goal is very different. My goal is to change the world the way I want. And I will never trade that for anything. Even today, that's exactly what I'm doing. So decide. My advice to every child here or parents is to decide how you want to change the world for good. Once you have that vision, you will be successful in life and you will die happily. There's nothing to worry about. I'm not worried about anything. I'm happy to die because I have done nothing wrong. So, with that, I'm so proud to launch this endowment in the name of my beloved parents, and also because my sister told me to do it. With her blessing, I want to launch this charity to help the poor children in Katpadi and around. So, let me now explain what this charity is. Is that okay? Yeah. So, there are 2 elements to this charity. It is never ending. This charity is not one time. It is never ending. What I have done, I am going to put so much money in the bank. The interest from that money will be used every year for this cause. So it is never ending. Okay? So after me, it will be handled by one of my relatives. Okay? And so on and so. But Kashi Math Welfare Fund will be responsible to distribute to the right applicant. So the first part of this is a scholarship. There are a total of 10 scholarships given every year to grade 1 through grade 10 students, whether they go to Kannada medium or English medium. Doesn't matter. Each scholarship is worth 15,000 rupees per year. And 15,000 rupees is good enough to cover the tuition, clothes, and a lot of the expenses. May not cover everything in a child's life. Okay, but this is a good amount of money to help the child. Do not worry about your poverty level, but go to school, study, and become somebody in the world. Now, anybody from grade 1 through 10, Katpadi, around can apply. But you have to be a GSB, belong to GSB community. There are only 2 criteria that will be used in the selection process. Financial need, which will be evaluated by a committee set up by Kashi Math Welfare Fund according to the vision document that has been discussed with the Kashi Math Welfare Fund. And the second criteria is academic standing. And I truly believe, people who know me very well. I only believe in coming first. I don't believe in anything else. Everybody can become
the best, you have to strive for it. Okay? So, financial need and academic standing. Those are the only two criteria that will be used, nothing else, in selecting the right candidate. But priority will be given to GSB students studying in my alma mater, SVS schools in Katpadi. Of course, if there are not enough GSB students from there, then the next priority will be for any GSB students from any school in Katpadi. If there are not enough GSB students in Katpadi, then the last, of course, we are going to get enough students outside of Katpadi. Kashi Mat Welfare Fund has a whole roster of students who are waiting to seek these funds. Okay? Now, there is a second element to this charity, which is academic performance awards. This is because I truly believe in academic excellence. This is in my blood. And I'm writing a book on this. Because GSB gene is the best gene. And I will not victimize that. So, there will be a total of 5 academic excellence performance awards each year given. And I have named these awards in the name of my childhood teachers, who most of them happen to come from my own family, Sunkeri Kar Shenoy family, as Lakshmikant pointed out. They mentored all of us, not just me. They used to come to our houses. It's very different in those days. I'm talking about 1950s, 60s. Teachers used to come to your house, talk to your parents every day. Make sure the child is doing the right thing. And we don't have these kind of teachers anymore. But we need more of those kind of teachers. And I'm trying to promote this culture again in GSB community. So it is not just for the students, it is also for promising teachers. Please, if you're going to teach, I strongly advise you to go into teaching profession, because both myself and my wife, we are both in the teaching profession. So, if you are a teacher, you should be, then dedicate your life. Don't look for returns. Your return, when you are a teacher, is the success of your student. That is the only return. There's no other return. I tell my students, my return, when I will be happy, I'll be happy when you are successful. Not, it doesn't matter what I do. It's when you are successful. So, I cannot forget my childhood teachers. So, I have named these 5 academic excellence awards in the name of my beloved teachers from my childhood. I will name them in a minute. Each award consists of an engraved certificate, will be signed by Kashi Mat Swamiji, not me, although right now just the template, I have my name, but it will be eventually Kashi Mat Swamiji. And there will be a check, and I'll tell you check amount for each award. Next slide. The first of these awards, again, this is all coming from Sunkeri Kar family. I'm very proud of my family. As Lakshmikant said, my forefathers came from Sunkeri near Karwar 250 years ago. And I'm very proud of my family. We have a number of outstanding achievers in our family. And this whole charity is a dedication to the Sunkeri Kar Shenoy family. And the first award is named after Posar Shri Ganpati Shenoy. We used to call him Gambappa. Gambappa used to teach us in grade 1 through 5. And his house is next to my house. Okay, he's no longer there. And he used to come to my house every year. Every day when he passes my house, he will look, is Krishna studying? I can't forget that. Okay, this is for securing the highest marks in the annual 7th grade examination from a Kannada medium school located in and around Katpadi. Okay, of course, priority will be for students from SVS schools. All right, and there is a engraved certificate signed by Swamiji
and a cash check of 5,000 rupees. And these awards are given every year for the rest of, as long as you all will be alive. Next award, please. Next award is named after Posar Shri Damodar Vasudev Shenoy Prize. He, Dayanna, happens to be my cousin brother, my father's youngest brother's son. And Dayanna taught me mathematics in elementary school. One of the outstanding mathematics students in grades 1 through 7. I cannot forget it. He also had a bookstore. He used to run it, manage it. Okay? So again, this will be signed by Kashi Swamiji, and there will be a cash award, check for 5,000 rupees. Next award, please. The third award is named after Pangal Sri Dayananda Nayak. Pangal Nayak, he comes from Pangal Nayak family, and he taught me mathematics in the high school, grades 8 through 10. And he was one of the outstanding mathematics teachers. In engineering, I became an engineer because of these outstanding teachers. And this award will be given to a student, GSB student, who gets the highest marks in annual 10th grade SSLC examination from a Kannada medium school located in and around Katpadi. Again, there is an engraved certificate signed by Kashi Swamiji, and this time a check for 10,000 rupees. See, check amount has doubled because this is 10th grade. Next award, please. Next award is named after my cousin brother, Posar Shri Pundalik Sadanandan and Shenoy. Pundarna, we used to call him, who was a great cricket fan. He and I, he will every day, he will call me, where is Krishna? Let's watch cricket commentary. So I still remember, he was ardent fan of cricket commentary. He never played cricket. I used to play cricket. Okay, in my school days, I was actually the captain of SVS school cricket team. I was not just academic, I was also extracurricular. And this award will be given to a student, GSP student, who gets highest marks, annual 10th grade examination, SSLC, from an English medium school. Again, priority to SVS schools. There is an engraved certificate and again a cash award of 10,000 rupees. The last award is named after my beloved Sanskrit teacher, Vidwan K. Lakshminarayan Bhatt. He was unbelievable Sanskrit teacher. And guess what? Because of him, I was number one in the entire state, Karnataka state, in Sanskrit. Okay? And I passed many Sanskrit examinations. In those days, I remember Prarambha, I don't know. I can't even remember now. I've forgotten everything about it now. But I passed every single exam. I could have been a priest in the temple. I used to go and sleep in his house sometime in the night behind the temple. Okay? Fantastic Sanskrit teacher. So I cannot forget that. And I strongly advise our GSP children to learn Sanskrit, because besides the beauty of that language, there is so much that intelligence. I'm telling you, in fact, my book is on that. Book is GSB Race, Sanskrit language. So unbelievable information is there in Sanskrit. Today's technology is nothing if we learned from Sanskrit what was done before. Believe me, I have a lot of collection. Today's technology is nothing compared to what people had thousands of years ago. That's part of my book. So anyway, this award is given to a student who secures the highest mark in Sanskrit, 10th grade SSLC, whether it is from Kannada medium or English medium. And again, there is an engraved certificate and a check for 10,000 rupees. So these are the academic performance awards in addition to 10 scholarships. None of this money students have to return. I'm not going to ask them to return. All I want them to do is study hard, become the best in the world,
give back to the society. Raise a good family, give back to your community. That's all I'm going to ask. Thank you very much for attending this event. मलगड्याक येद्रा दौरंगे नशी कार्यक्रम केल्यार सक्सेसफुल जायना म्हणून नमगेला समाज आमगेला हरी गुरुल स्मरण करून कार्यक्रम प्रारंभ केला GSB समुदायाचे गण्याति गण्य व्यक्तीक वेदिकेची साक्षी दवरंगेनो प्रोग्राम लॉन्च केला तशी आता हे सर्टिफिकेट अनवील करचे कार्यक्रमांतू आम्ही मलगड्याक विसरली म्हणून डॉक्टर कृष्ण शेणे तांगेल्या कुटुंब मलगड जावन आशिल्ल्या पद्मनाभ शेणेक आपयता आसा ती हांकां दिलीप शेणे नापून हाडका सर्टिफिकेट अनवील करच्याक सहाय करका पुराजन करताड दिवन घेवन अभिनंदन दिवका म्हणून नेमून घेता मलगड्या दौरून घेवन येद्रा दौरून घेवन हरी गुरु स्मरण करून घेवन समाजाचे बरेपणाक लायक उद्देश दवरून घेवन कृष्ण शेणे हांगेले ड्रीम हांगेले विजन हांगेले सिस्टरान दिल्लेले मोटिवेशन हे दवरून मुखार कार्यक्रम हे अनादी काला पर्यंत कोण कोणाक नीडी स्टुडंट आसा पळोवन कृष्ण शेणे तस जाल्यार मस्त जन हे GSB समाज देखून भायर येवो म्हणजे एक सदुद्देशांत ह्या कार्यक्रमात सर्टिफिकेट तांगेल समाज आमगेल तांगेल कुटुंबाचे मलगड जावन आशिल्ले पद्मनाभ शेणे त्यांनी अनवील करता आसा ती Couple of words about my older brother, Padmanabh Shenoy, and my Honni. When I was going to elementary school through high school, the 3 years, I was a very bad student in the elementary school. I was not a good student. I'm sure a lot of GSB kids go through this cycle. You don't have to be the best every time. So I was not a good student. I was not the worst student, but I was not the best student. But when I went from SVS elementary school to high school, in those days, there were 2 different buildings. So something happened to me. I decided I was going to get into computer area and I was going to change that field completely. How would I change it? Develop state-of-the-art chip technology. I had decided that when I was in the 8th grade. But it was very difficult to do that because of my grades and financial condition and environment in the house, which is I could not study. So that time I went to my brother Padnapanna, and his father was still alive, Pandrang Bappa, and Maushi. I went to them and said, they had a bigger house, they had upstairs, and they had electricity. I didn't have electricity in my house. I used to sometimes go and study on the road in the light. Sometimes I'll climb the trees, study on the trees. One time I was on the tree and I fell down. It's not a joke. This is the kind of environment I grew up. So luckily, Padnapanna and his father, parents wanted me to come to their house. They told me, you have to come to our house, study upstairs. Upstairs is all yours. Come anytime. We just want you to do well. So I cannot forget that. I'm thankful for what you did to me. कृष्ण शेणेन तागेले विजन समाजा ಬಗ್ಗೆ आशिल्ले प्रीती दाखोवन घेतला आतां आमगेले समाजाची जबाबदारी आमगेले प्रीती ताका दाखोवच्याक तशी जावन घेवन हांव आतां फस्टाक डॉक्टर कृष्ण शेणे नंदगोपाल शेणे मम्मान तांगेले की नोट एड्रेसान सांगलें कृष्ण सुद्धा मला एपिसोड तेंची हांव मलगडान दाखयलेल्या वाट मुखार घेवन वता हांव
डॉक्टर कृष्ण शेणेले अत्यंत आप्त स्नेहित ह्या कार्यक्रमाची दूर दुखून मुंबई दुखून येवन पविले कॅप्टन राधाकृष्ण बोरकर हांकां वेदिके आपयता 2 उत्तर उलोवच्याक. Dr. Shenoy, all your near relatives and well-wishers, namaste audience. I'm proficient in Kannada आणि कोंकणी उलयलें कळटा, but I'm not that fluent in GSB Konkani. Mine is Rajapur Konkani, so to avoid the communication gap, I'll speak to you in English. Sorry for the inconvenience in case some of you do not follow my words. I am the 11th child of my parents, Brahmagiri Gopal Nayak. They had a small restaurant on the Convent Road in Brahmagiri, Udupi. So from around 6th standard, there was a momentum. I was punished for copying in Kannada language. I was a topper in the class, and the teacher said, "Hey, look, you are the topper because you copied in Kannada language." And I was confused. How can you copy in Kannada language? You can copy in mathematics, you can copy in physics, but language you can't copy. I felt it was an insult. And some of those days I told myself, look, I will score a state rank. I will show you what I am worth. And of course, I was not successful in scoring a state rank, but that was the beginning of change. 7th, I came first. 8th, 9th, 10th, I did exceptionally well. I was a topper in Christian High School, Udupi. And it was some time when I was in 9th standard, some of the English medium boys and girls, they would show a pointer, look, him. So I used to wonder, what is it? So then I went to one of my classmates, "Hey, what's happening?" "Hey, no, you are a topper, So till the time I didn't know I was a topper. Anyway, things changed. When I came to MGM College, I came across Krishna Shenoy, of course, after a couple of months. Those days we had a winning crush against anyone who's better than yourself, and that was my decision. So when I came across Krishna Shenoy, I had told myself, here is a man whom I have to beat. I'm not joking. And this I have felt about so many of my classmates. There was one student by name Rajeshwari. And Rajeshwari, after 1974, I don't know where she has gone. She must have become a doctor or engineer or whatever. There was a crush against the educational competitiveness. There was one Dr. Sudhakar Shetty. I suppose he's settled down in Dubai. So there are about a dozen of us who are the front runners, either liking to be a doctor, engineer, or whatever. Back home, finances were very tight. My parents, they had 12 children, 8 brothers, 4 sisters. Of these 8 brothers, 3 have left this world. Among 4 sisters, 2 have gone away. I lost my parents. I lost my mother in 2007 and father in 2009. Of course, I adore them. I got lots of respect for them. Following Dr. Shenoy's example, today morning, I have told my chartered accountant and my 2 daughters, 2 little daughters, look, I am floating a charitable trust in their name, in my parents' name, to help the needy boys and girls whosoever excel. Well, just a few words about my profession. I joined Merchant Navy in 1974. I had a walk-in admission probability in 4 or 5 medical colleges and KRIC Suratkal and few engineering colleges. But by joining Merchant Navy, I would be independent monetarily for over 2 years. I have earned well, but I don't think as much as Dr. Shenoy. Anyway, I got enough of whatever I need to have. Presently, I'm working as a lecturer, faculty in maritime training in Bombay, 6 days a week. I'm 68 now, still running strong. I, on an average, take about 5 to 6 hours a lecture per day on maritime training. So
in case anybody amongst you want to learn, want to know anything about shipping, I can part with my mobile number, my email ID, and I don't mind being a mentor or a guide for anybody in shipping towards navigation practices. Thank you very much, and the golden opportunity Dr. Shenoy has given me. Try to come every year for this kind of gathering and be close to you and perhaps imbibe some more of your good qualities which you have and I don't have. Thank you one and all. एज डिफरन्स येता म्हणटा ती एज गॅप आसा म्हणटा ती ह्या विशयी पट्टी करून दिला ह्या पट्टी करून दिला म्हणून प्रूव करूंक हांव आतां नटराज प्रभू उडपीचे प्रसिद्ध प्रभाकर प्रेस घराण्याचे आतां प्रेझेंटली श्रेया प्रिंटर्साच्या पार्टनर उडपी चेंबर ऑफ कॉमर्स अँड इंडस्ट्रीन तो पदाधिकारी जावन आशिल्ल्या नटराज प्रभूक आपयतास तांकां प्रितीन तो तांगेल्या फ्रेंडशिपाचे गौरव तांणी कृष्णा शेणै दंपतीक दिता आसा ती ताजे नंतर 2 उत्तर उलयता आसा ती सॉरी कोंकणी फ्लुएन्सी ना अशी इंग्लीश उलयता कृष्ण शेणै a great donor for our GSB community. His generosity knows no bounds, providing vital support for education initiative, community events, and those in need. Mr. Shenai's commitment to uplifting our community has creating lasting impact, fostering growth and unity. Our GSB community is truly fortunate to have such great personality. Krishna Shenai always believes that DNA of GSB community itself contains intelligence and potential to achieve great heights in any field. Proud to say that I am associated with you. I pray Lord Venkatraman to bless him with health and more prosperity. Thank you. ಎಲ್ಲರಿಗೂ ನನ್ನ ನಮಸ್ಕಾರ. ವೇದಿಕೆಯಲ್ಲಿರುವ ಗಣ್ಯರಿಗೂ ಹಾಗೂ ಡಾಕ್ಟರ್ ಕೃಷ್ಣ ಶೆಣೈ ಆ್ಯಂಡ್ ಮೇಡಮ್ ಶೆಣೈ ಅವರಿಗೂ ನನ್ನ ನಮಸ್ಕಾರ. ನಿಮಗೆಲ್ಲ ತಿಳಿದಂತೆ ಇವತ್ತು ಡಾಕ್ಟರ್ ಕೃಷ್ಣ ಶೆಣೈ ಅವರು ತಮ್ಮ ತಂದೆ ತಾಯಿಯ ಸ್ಮರಣೆಗೋಸ್ಕರ ಒಂದು ಎಂಡೋಮೆಂಟ್ ಇದನ್ನು ಈ ಭಾಗದ ಜನತೆಗಾಗಿ ನೀಡಿದ್ದಾರೆ. ಇದರಿಂದ ಬಹಳಷ್ಟು ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿಗಳಿಗೆ ನೆರವಾಗಲಿದೆ ಅಂತ ನನ್ನ ಆಶಯ. ನಾನು ಪ್ರೆಸೆಂಟ್ಲಿ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಿಕಲ್ ಡಿಪಾರ್ಟ್ಮೆಂಟ್ HOD ಆಗಿ NITಗೆ ಸೂರತ್ಕಲ್ಲಲ್ಲಿದ್ದೇನೆ. ನನ್ನ ಮತ್ತು ಕೃಷ್ಣ ಶೆಣೈ ಅವರ ಒಡನಾಟ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಆಗಿದ್ದು ನಾನು ಒಂದು ಸಲ US ಹೋದಾಗ. ಅಲ್ಲಿಂದ ಈವರೆಗೂ ಆ ಒಡನಾಟ ಕಂಟಿನ್ಯೂ ಆಗಿದೆ. ಈಗೆಲ್ಲ ಭಾಳಷ್ಟು ಭಾಷಣಕಾರರು ಆಲ್ರೆಡಿ ಹೇಳಿದ್ದಾರೆ ಕೃಷ್ಣ ಶೆಣೈ ಅವರ ಬಗ್ಗೆ. ನಾನು ಒಂದು ವಿಷಯವನ್ನು ಹೇಳ್ತೇನೆ. ಈ ಭಾಗದಿಂದ ಸಂಶೋಧನೆಯಲ್ಲಿ ಅತ್ಯಂತ ಹೆಚ್ಚಿನ ಸಾಧನೆ ಮಾಡಿದವರು ಅಂತಂದರೆ ಡಾಕ್ಟರ್ ಕೃಷ್ಣ ಶೆಣೈ ಅವರೇ. ಏಕೆಂದರೆ ನಾವೆಲ್ಲ ಈಗ ಭಾಳಷ್ಟು ಸೆಮಿಕಂಡಕ್ಟರ್ ರಿಲೇಟೆಡ್ ಟೆಕ್ನಾಲಜಿಯನ್ನು ಯೂಸ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ. ಆ ಟೆಕ್ನಾಲಜಿಗೆ ಒಂದು ದಿಶೆಯನ್ನು ಕೊಟ್ಟವರು ಡಾಕ್ಟರ್ ಕೃಷ್ಣ ಶೆಣೈ ಅವರು. ಈಗಾಗಲೇ ಕೆಲವಷ್ಟು ಹೇಳಿದರು ಅವ್ರ ಹತ್ರ ಅಷ್ಟು ಪೇಟೆಂಟ್ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ ಅಂತ. ಈ ಪೇಟೆಂಟ್ ಆಗಿದ್ದು ಅವರ ಈ ಅನ್ವೇಷಣೆಗಾಗಿ. ಸೊ ಈ ಭಾಗದಿಂದ ಒಂದು ಅತ್ಯಂತ ಶ್ರೇಷ್ಠ ಸಾಧನೆ ಮಾಡಿದಂಥ ಕೃಷ್ಣ ಶೆಣೈ ಅವರು ಇವತ್ತು ತಮ್ಮ ರೂಟನ್ನು ಕಂಡುಕೊಂಡು ಮತ್ತು ಆ ರೂಟಿಗಾಗಿ ಒಂದು ಆ ಭಾಗದ ಜನತೆಗಾಗಿ ಮಾಡಿದ ಒಂದು ಈ ನಿಧಿಯು ಎಲ್ಲ ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿಗಳಿಗೆ ನೆರವಾಗಲಿ ಅಂತ ಹೇಳ್ತೇನೆ. ಹಾಗೂ ಅವರಿಗೂ ಮತ್ತು ಅವರ ಮಿಸಸ್ಸಿಗೂ ಒಳ್ಳೆಯ ಆರೋಗ್ಯ ಆಯುಷ್ಯ ಕೊಡಲಿ ದೇವರು ಅಂಥೇಳಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿ ನನ್ನ 2 ನಿಮಿಷದ ಮಾತನ್ನು ಮುಗಿಸ್ತೇನೆ. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು. ಜಡ ಭಾರತ್ ಶರ್ಮಾ ಹಾಂಕ ಹಾಂव वेदिकेर आपयतास कृष्ण शेणैला ಬಗ್ಗೆ दुवनी तांगे मोगा उत्तर दिवच्याक. सगळ्यांक नमस्कार करून म्हाका कृष्ण शेणै मम्मान सांगिल्लें म्हाका अन्नाल विशय दोन उतरला का म्हण तांगेले वन ऑफ फेवरेट टीचर्स म्हणटा आशिल्ले तांणी संस्कृत मास्टर हांगा आशिल्ले कटपाडीचे सुमार 90% चेडो मी अन्नाल स्टुडंट्साच चेडो आमचे कडल्यान पुरो चेडो संस्कृत घेवचें. म्हगे ल्हान संस्कृत पंडीत जावन आशिल्लो.
अण्णानं कशी क्लास करचे कितले वर्स सर्वीस केला परत तुमकां गोत्ता आसा इला अण्णाक जिवनांत दोन एक व्हड एक भाग्य मेळ्ळें म्हणून सांगचे हांव वयचें पावता अण्णान केदनें म्हण दिशिल्लें 99 इसवीन तो कवळे मठ स्वामीले चातुर्मास उडपा वेंकटरमण देवस्थान आशिल्लें तेन्ना गुरू स्वामीन सच्चिदानंद तीर्थ स्वामीन तांगेल्या शिश्यगेतील मात्र संस्कृत शिकोवका म्हणून इच्छा पावली तांणी कमिटीचें सांगलें शिश्यांक संस्कृत शिकोवका म्हणून तांणी डिसायड करचें गेल्लें की मिटींग केलें कोण आसा म्हणून उडपी मठाक कॉन्टेक्ट केल्यार तांगे विद्यापीठांत मस्त स्कॉलर्स आसा तांकां आपया म्हणून जालें जाल्यार तांगेले कमिटींत एक मेंबरान म्हणलें रब्बाची आमगेल्या समाजांत एकलो पंडीत आसा संस्कृत पंडीत तांकां निमून घेवं तांणी जायना म्हळ्यार विंगड हायवेंच्याक आपया म्हणून कोण म्हणल्यार कडपाडी SVS स्कुलांत संस्कृत पंडीत आसा निमगून पळया म्हणून जायते म्हणून आयलीचे आमच्या घराक आयली अण्णान निमगेलें कवळ्या मठ स्वाम्याक संस्कृत शिकयता हांव तुमी म्हणून अण्णान 2 मिनट आलोचन केलें एक कडेन सांगलें स्वाम्या शिकोवचें म्हणून व्हड भाग्याचें मिगेलें तें जाल्यार मिगेलें एक कंडिशन आसा म्हणून तांकां मातून गेलें कसं कंडिशन आसा या सांगाची म्हण तुमी शिकयलाक संभावन दिवचें म्हणून कसं डिसायड केलां हांवें तें आमी डिसायड करचें म्हण तुमी दिता म्हणून जाल्यार मिगेल उतर आयकया हांव टिचींग संस्कृत शिकोवचें येना आज येना तुमी कडेन पळय संभावन दिवचें जाल्यार हांव येना कारण मग गुरूक शिकोवच नाही हांवें गुरूल सेवा करचें तुमी संभावन दिवचें म्हणून जाल्यार हांव येना म्हळ्यार कडे ताणें डिसायड केलें जाय तेन्ना संभावन ना मग गुरू लागी फलमंत्राचे आशिर्वाद दिले पुरो तितलेच स्वाम्यान आशिल्लें तितलें काळ अण्णान संस्कृत क्लास केलें एक भाग अण्णान केदनें म्हणून दिशिल्लें दोनीचें आमगेल्या देवळांत तेन्ना विद्याधराजी तीर्थ स्वामी आशिल्ले गोकर्ण मठाचे तांगेले कॅम्प आशिल्ले त्या वेळार एक सम्रादन आशिल्लें गोकर्ण मठ स्वाम्यान सम्रादना वेळार जेवणा मध्ये जेमकून वचचें आनी परिचय आशिल्ले उलोवचें तशींची आलोचना करून आमगे घरा येदरेक कान बसून आशिल्लो कोण सांगलें तो थंय बसला तांगेल्या घरा येदरेक बसला म्हणून सो हांव आयलीची निमगेलें तूं लक्ष्मण न्हवरे संस्कृत पंडीत न्हय वै स्वामी तुमी रिटायर्ड जाले न्हू वै स्वामी तुमी स्वाम्यान विश्रांती आसतना येवं काय उलोवचें आसा तुमगेले जाय तें म्हणून न्हू स्वाम्याला विश्रांती समयार जमकले स्वामी तुमी येवं उलोवचें येवं काय म्हणून कसं जालें तुमी पळय लक्ष्मण तूं कशी रिटायर्ड जाला म्हणून वै स्वामी आमगेले पर्तगाळींत एक पाठशाला आसा थंय चेडूं म्हाका संस्कृत शिकोवचें कमी जॉयन जावं तूं येवें तुवें निमगेलें तेन्ना अण्णाक एक्सिडेंट जावन रिकवर जाता तशें मात्र सो अण्णान म्हणलें स्वाम्यान ह्या विशयार म्हाका माफ कर कसं म्हळ्यार म्हाका आरोग्य समना स्वाम्यान म्हणलें जायत रे तुगेलें आरोग्य सगळें मुख्य न्हू तें पळय हें दोन ऑफर म्हळ्यार अण्णान जिवनांत आशिल्लें व्हड भाग्य म्हळ्यार हांव स्कुलान संस्कृत शिकयत आशिल्लो संस्कृत ಒಟ್ಟು कन्नड हिंदी तिन्नी शिकयत त्रिभाषा पंडीत ते आमगे SVS स्कुलान आनी एकलो त्रिभाषा पंडीत आशिल्लो तो नारायण देव शेणे म्हणून मागीर अण्णान ताणें ಒಟ್ಟು करून स्कुलान संस्कृत घेयनात दिलें हांकां भायर संस्कृत शिकोवचें क्लास स्टार्ट केलें श्री सरस्वती संस्कृत पाठशाला म्हणून तें सेकंडरी एज्युकेशन डिपार्टमेंटचें सर्टिफायड कोर्स कटपाडीन स्कुलान संस्कृत घेवची जायनात दिलें मस्त जनाक संस्कृत शिकयलां तांचो बालबोध प्रथम तावळे शणै मामान म्हणलें परीक्षे नांव गोत्ता तें म्हणून बालबोध प्रथम परीक्षे प्रवेश करेला त्या कशें म्हळ्यार तांकां पुरो बुक्स फ्री एंट्री फीस एग्जाम फीस पुरो अण्णान बांदचें आनी क्लास केल्ल्याक दुडू ना अण्णाक आनी नारायण देव शेणे आमकां नारायण देव शेणे मामो संस्कृत घेतिल्ले चेडूं म्हाका लोवर कन्नड म्हणून पाठ आशिल्लें तक्कन लोवर कन्नड येता आशिल्लें तांणी केन्नाय शेणे मामान ಹುಡುಗಾಸ್ ಖರ್ಚು ನೋಡಿ ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ಒಬ್ಬ ಸ್ಟೂಡೆಂಟ್ ಇದ್ದ ಕೃಷ್ಣ ಶೆಣೈ ಅಂತೇಳಿ ಇದೇ ನಮ್ಮ ಹೈವೇ ಆ ಬದಿ ಪೋಸಾರ್ನಲ್ಲಿರುವವರು ಶೆಣೈ ಕುಟುಂಬದವರು ಎಂಥ ಮೇಧಾವಿ ಹುಡುಗ ಅಂದರೆ ಇವತ್ತು ನಾನು ಮಾಡಿದ ಪದ್ಯ ಯಾವುದಿದೆ ಪಾಠ ಮಾಡ್ತೇನೆ ಮರುದಿವಸ ಇಡೀ ಪದ್ಯವನ್ನು ಬಾಯಪಾಠ ಹೇಳ್ತಿದ್ರು ಏಕಪಾಠಿ ಅವರು ಇಷ್ಟು ಇಂಟೆಲಿಜೆಂಟ್ ಸ್ಟೂಡೆಂಟನ್ನು ನೋಡಲಿಲ್ಲ ಅಮ್ಮನ ದಶೆ ಬಹುಶಃ ಅನ್ನದ ಜೀವನ ಅಂತೂ ತಿನ್ನಿ ಭಾಗ್ಯ ಆಜಿ शणी मामाला मुखांतर कळतशीर अण्णा गेला आज अण्णा दोन भागी स्वाम्याला मठा दाखवून गेले एक आता कृष्ण शणी मामान मी अण्णाला नावार एक स्कॉलरशिप दिवची म्हणून केला SLC आमगे SVS स्कुलांत शिकयला संस्कृत आनी टॉप आयल्याक प्रायज दिवचें तें व्हड भाग्याचें तें आयकुचें अण्णा अशें पळय जाल्यार अण्णाला रिप्रेझेंटेटिव्ह अम्यासाची आनी कृष्ण शणी मामाला विशय म्हाका मस्त कसं गोतना
आम्ही फोनवर कॉन्टॅक्ट केल्याशिवाय मुखात भेट दिला आजीच त्याला कसं नाही असं पहिले त्यांनी उडपांत म्हणला म्हणके ಕೆರೆ ನೀರನ್ನು ಕೆರೆಗೆ ಚೆಲ್ಲಿ म्हण मग समाजानं कसं दिलं ना हांव तो समाज वापस दिवचे म्हण ते अमाऊंट साणकी होडकी दिवचे मन येवचे देवाला कृप येते आशिल्लें पुरो दिवका म्हण खंय ना कोणाक मन येना तिला हंगे एक देवान एक प्रेरेपण दिला आमगेल गांवन चेडवान आमगेल स्कुला सिक्किले तांकां SBS स्कुला सिक्किले चेडवान म्हणून भारी मोग ते दिवचे अमाऊंट खाली तांकां एक प्रचोदन एक इन्स्पायर करूंक तेल सिक्किलें तें अमाऊंट घेवन सिक्किलें मुखारी तांणी तशीची समाज दिवका म्हण आनो एंडोमेंट जेव्हा फंड म्हणून ट्रस्ट म्हणून कसं करना अशी चेडवां हेल्प करता आशिल्लो मस्त दुर्बल चेडवांक तांगेले फीस पडो दिला आमी सहजण चेडवां अन्नाक आमगेले फीस बंदिनी अन्नान त्या दुर्बल चेडवांक फीस बुक्स युनिफॉर्म दिता आशिल्लो आज कितें हायवेंच्या कडेन ब्राह्मण कम्युनिटीच्या तागेले दोगीन चेडवां हायस्कूल आयली ಭಾರಿ ಬುದ್ಧನ ಚೆರಡು ತಗಲ ಆನೆ ಇಳಿಸ್ರಳ್ಳ ಸ್ಕೂಲ್ ಅಂತ ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ಯಾಕೆ ಬೆಟ್ರ್ ಹೇಳ್ತೀರಿ ಅಲ್ಲ ಮಾಸ್ಟ್ರ್ ಇಬ್ಬರು ಮಕ್ಕಳ ಫೀಸ್ ಕಟ್ಟಲಿ ದುಡ್ಡಿಲ್ಲ ನನ್ನ ಹತ್ರ ಬುಕ್ಸ್ ಬೇರೆ ಯೂನಿಫಾರ್ಮ್ ಬೇಕು ಏನು ಟೆನ್ಷನ್ ಮಾಡಿ ಅವ್ರ ಫೀಸ್ ನಾನು ಕೊಡ್ತೇನೆ ಬುಕ್ಸ್ ನಾನು ಕೊಡ್ತೇನೆ ಯೂನಿಫಾರ್ಮ್ ದುಡ್ಡು ನಾನು ಕೊಡ್ತೇನೆ त्या दोघी चेडवां हायस्कूल ते कंप्लीट केलें 3 वर्सां अन्नान दिलें तांगेले फीस बुक्स यूनिफॉर्म पुरो तेज्या हांवें PUC येयली इतलें दिल्लें अन्न नमगेले सांगानी घरकडच्या कोणाक ಗೊತ್ತು ತಕ್ಕ ಮಾತ್ರ ಗೊತ್ತು ಏನು ಬಟ್ರೆ ಬಂದ್ರಿ ತನ್ನ दोघांनी ಮಿಗಲ್ ಸ್ಟೂಡೆಂಟ್ चेडवां तांणी सायन्स घेतलें ಏನು ಬಟ್ರೆ ದೊಳ ಉದ್ದಾಸ್ ಪಾಪ ದುರ್ಬಳ म्हण ದುರ್ಬಳ ಅಲ್ಲ ಮಾಸ್ಟ್ರೇ ನಿಮ್ಮ ಅಪ್ಪ ಹೈಸ್ಕೂಲ್ 3 ವರ್ಷ ಮಕ್ಕಳದ್ದು ಫೀಸ್ ಕಟ್ಟಿದ್ರು ಈಗ ಅವರು PUC ಸೇರಿದ್ದಾರೆ ನಿಮ್ಮ ಅಪ್ಪನ ಹತ್ರ ಕೇಳಿಗೆ ನಾಚಿಕೆ ಆಗ್ತದೆ ಯಾಕಂದರೆ ದೊಡ್ಡ ಅಮೌಂಟ್ ಅಲ್ಲ ಅದು PUC 2 ವರ್ಷ ಫೀಸ್ ಆವಂದಿಲ್ಲ ತನ್ನ ಮಗಿರಿ ಎಂಜಿನಿಯರಿಂಗ್ ದೊಗ್ಗ ಟಾಪರ್ ಎಂಜಿನಿಯರಿಂಗ್ ಸೀಟ್ ಮೇಲೆ ಎಂಜಿನಿಯರಿಂಗ್ ಸಿಕ್ಕೋನಂತ ದೊಗ್ಗ ಅಮೇರಿಕಾ ಆಸಚ್ಚಿ ತಂಗಲ್ ಬಾಪ ತಪ್ತಾಳ ಮೇಲೆ ತನ್ನ ಸಂಗತ ಪೂರ ಜನ ನಮಸ್ಕಾರ ಧ್ವನಿ ಉತ್ತರವುಲಾಯ್ತಾ ಕೃಷ್ಣ ಬಾಪ ಅಮ್ಮಿ सान आसतना आम्ही भारी सान आशिल्ली तांणी चिकेची हायस्कूल आनी पुरा आसतना मिगेल अण्णा मास्टर म्हणटाना क्रिकेटा विशय मेन्शन केला तांणी क्रिकेट खेळचे आशिल्ले आमी बॉल आनी अशी विंचून आनी दिवचे आशिल्ले तितले तर म्हाका I have memories and then a little bit of you studying to rukkar baisunu sitting on the tree and studying. I remember those things. And चढावतंतू मिगे लानु घरला आणि स्कूला I mean he used to maintain a strict distance. स्कूलाच कसने घरला उल्लाची ना घरलाच कसने स्कूला ना. So he never used to talk about anything which happened in school at home. So he maintained that. But एकक वेळा तो आमक just take inspire करची खातीर he used to mention Krishna Shenay's name. तो खंय गेला पळया कशी शिकून हें करनो पडून. So that he used to mention a very few students' name. I think one of the name used to be Krishna Shenay's name. So म्हाका बाप लागता कृष्णा बाप्पा. So म्हाका भारी खूश जाली मिगेल अन्नाल नावारी एक एंडोमेंट एक्सलन्स अवॉर्ड दिता म्हणून. सो ताजे खातीर मिगेल कर्तव्य की हांव पर्सनली येवन ताका एक थँक्स म्हणका म्हणून. सो होपफुली मस्त जाण अशी इन्स्पायर जावन एकच कसान म्हळ्यार हिस स्पीच शूड हॅव गॉन टू दी स्टुडंट ऑडियन्स इन द कॉलेज एंड स्कूल आयडियली. The audience should have been, because at least even if 1% gets inspired with the speech, then it would have carried the message loud and clear across the. I think in due course of time, Satyendra Pai will arrange a student interaction meet wherein you can address and inspire them about the program. Thank you very much. गण्य व्यक्ती हांगा वेदिकेर आशिल्ले हांकां प्रिती दाखोवचे टायम. So डॉक्टर कृष्ण शेणै and मिस लीला कृष्ण शेणैला विनंती करून घेता सर वेदिकेर आशिल्ल्या गण्याक आमगेले प्रिती दाखोवचे तीर्थ स्वामी चॅरिटेबल ट्रस्ट हांकां प्रिती दाखोवन गौरव दिवका म्हणून निमून घेता.
ಶ್ರೀ ಪಿ ವಿ ಶೆಣೈ, ಮ್ಯಾನೇಜಿಂಗ್ ಟ್ರಸ್ಟಿ, ಶ್ರೀ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ವೆಂಕಟೇಶ ಟೆಂಪಲ್ ಉಡುಪಿ, ವೈಸ್ ಪ್ರೆಸಿಡೆಂಟ್, ಶ್ರೀ ಕಾಶಿ ಮಠ್ ಸಂಸ್ಥಾನ್ ವೆಲ್ಫೇರ್ ಫಂಡ್ ಉಡುಪಿ. ಶ್ರೀ ಎಂ ದಿನೇಶ್ ಕಿಣಿ, ಮ್ಯಾನೇಜಿಂಗ್ ಟ್ರಸ್ಟಿ, ಶ್ರೀ ವೆಂಕಟರಮಣ ಟೆಂಪಲ್ ಕಟ್ಪಾಡಿ. ಶ್ರೀ ಕೆ ಸತ್ಯೇಂದ್ರ ಪೈ, ಕರೆಸ್ಪಾಂಡೆಂಟ್, SVS ಸದ್ಯಾವರ್ಧಕ ಸಂಘ ಕಟ್ಪಾಡಿ. घरकरच्याची घरकरच्या मोग चढ दिवची काही. श्री के लक्ष्मीकांत शणे, प्रेसिडेंट, सोंकेरेकार शणे फॅमिली ट्रस्ट कटपाडी. श्री कोचिकार देवी दिवाकर पै, मेंबर, मैनेजिंग कमिटी, ASR पै मेमोरियल फंड, मंगळूरू. कॅप्टन राधाकृष्ण बोरकर, दूराचे मुंबई देखून येऊन पविलस क्लोज फ्रेंड्स. सो प्रीती आणि केवटगाव म्हणून तांकां प्रीती गौरव दित असत. भारती बी शणे, डॉक्टर शशिकांत, CA श्रीधर कामत उडुपी. प्रीती कृष्ण शणेल मोग घेवका गौरव घेवका म्हणून आपयतास. राजेश शणे, सुरेश शणे, श्रीनिवास शणे. यूथ ऑफ GSB देखून नागेंद्र शणे आमकां पविल आसती. येदोळटे आमी तांकां दूर री फेसबुक अंतू यूट्यूब चॅनल अंतू मात पळयला. आतां लायव्हली पळोवच्या काही अवकाश आमकां. बट मला हांव तावळे वचून शेक हँड संगीत केला. नागेंद्र शणे मामाने येवन गौरव यूथ ऑफ GSB तर्फे घेवका म्हणून निमून घेतला. गोकुलदास शणे, इंडायरेक्ट टॅक्स अंतू उडुपीचे भीष्म पितामह म्हणणारी तप्पू दायचना. उडुपी चेंबर ऑफ कॉमर्साचे एक अनुभव असेल व्यक्ती. सुंकेरी शणे फॅमिलीचे एक पार्ट. तुळशीदास शणे तांकां आपयतास. इतले चंद जाल्यार समीत मुखारी दिवसांच्यो त्या उडगास कोरकोरी आमकां फोटोस दावता. त्या फोटोस पुराजन कळरी चंद येता म्हणून सांगू जायना. त्या फोटो आमकां आजी चिरस्मरण दिवन कळले. दूराचे आमगेले भद्र नरसिंह, उग्र नरसिंह क्षेत्राचे पंढरीनाथ शणे मुलकी देखून येवन पविल आसती. तांकां कृष्ण शणे हांणी गौरव दिवन प्रिती दी. हांव लिस्ट कोरून घेतला समीत लिस्टांत एक नांव मारलें. कसं म्हळ्यार आमगेले आनी आमकां दिवची संबंद जनलाक समजेक पडेश ना म्हणून. जाल्यार हांव ओपन ह्या उत्तर. केन्नाय आज्यान नातवाक दिलेलें तितलें पावना मोग. सो हें हांव ह्या कार्यक्रमाच्या बॅक फोन जावन आशिल्लो. कसं म्हळ्यार हांव डायरेक्टली पळयलां. एक अड्डेस मागीर तुलान काल रात्री न्हीद ना अशी. हाजी म्हाका ह्या कार्यक्रमाचे A to Z हांव कोणी वेदिके येवन राबला जाल्यार तो वेदिके मागशी राबोवन घेवन प्रत्येक कार्यक्रम टायमार जावका. इवन देवस्थाना पूजे समेत कुटुंब देखून व्यवस्था कोत्तिल्ला. तशी पुराजन तांणी जाल्ला की ना की पळोवंक जालो. अज्जाल मोगा नातू दिलीप हांकां वापयतास. अज्जान मोग दाखोवका, नातवान मोग घेवका. अशींची हांव स्वयं प्रशंसा करून जे म्हणटात ती जाल्यार हांव म्हाका दिवचें नाका म्हूण सांगल्यार आयकन अशें पळोवंक घेतला म्हूण एकू भंयातू हांवें वचून तागेलो मेमेंट्सो घेतलो आसा. मिंगळ जनान अपार्थ करून घेवचें नचे. मोगार केला, चंद केला, प्रितीर केला.
सो पुरा जनन प्रिती री तशी घेतला म्हणून लेखता आता आमगेले वोट ऑफ द टँक्स विषय वेळो टायम मीरवालार समेत कृष्ण शणैन टायम पळोवं नाका प्रत्येक आयलेल्यांक मोगू आनी धन्यवाद संकतीची म्हणून सांगिल्लें आसा ताजे खातीर लिस्ट सुमार व्हड आसा जाल्यार श्रीधर कामतींतवळी सगळे समुद्र एक चिपुटा उद्दा कृष्ण शणैल ಬಗ್ಗೆ सांगिल्लें म्हणके हांव प्रयत्न करता दायज ना मिजान जाल्यार पुरो जनां नांव सांगता धन्यवाद सांगता पक्कने चुकून वचून आसल्यार माफी करका दाखलो जावन आशिल्ल्याक म्हणून घेता प्रप्रथम ह्या कार्यक्रम जावच्याक हरी गुरुल कृपे नाशी खंयचेय कार्यक्रम जायनाके तशी आमगेल्या काशी मठ संस्थानाचे पिठाधिपती जावन आशिल्ल्या श्रीमत संयमेंद्र तीर्थ स्वाम्याले अनुग्रह आशीर्वाद हांव घेता आसा एक जयकार घालून घेवन आमी आशीर्वाद घेवका निमगीत आसा बोलो श्रीमत काशी मठ संस्थान की संयमेंद्र स्वामी गुरु महाराज की जय जय गुरु महाराज की तशी ह्या कार्यक्रमाचे स्वाम्याला उडगास घेवन धन्यवाद स्टार्ट केला हांवें तशीच खंयचे कार्यक्रमाक इन्स्पिरेशन म्हणटाव काकी बरी एक आलोचना आयल्यार पळोवना तशी ह्या सगळे कार्यक्रमाक इन्स्पिरेशन जावन आशिल्लें डॉक्टर कृष्ण शणैले भयणी ललिता कामत हांणी ह्या इन्स्पिरेशन दिनी जाल्यार बहुशा डॉक्टर कृष्ण शणैक ह्या विजन आशिल्लें मेटेरियलायज जायच ना आशिल्लें सो हांव ललिता कामत हांकां हृत्पूर्वक धन्यवाद दिता आसा तशी पुरो जनाल क्लॅप एक्सपेक्ट करता ह्या कार्यक्रमाक तांगेले बिजी शेड्युलांतू पूर्ण सहकार दिवन येवन पावन सगळे कार्यक्रमाक बसल्यार पुरो अतिथी वर्ग जावन आशिल्ले CA नंदा गोपाल शणै प्रेसिडेंट विश्व कोंकणी केंद्र मंगळूरू श्रीमद केशवेंद्र तीर्थ स्वामी चॅरिटेबल ट्रस्ट हांकां धन्यवाद सांगता श्री PV शणै मॅनेजिंग ट्रस्टी श्री लक्ष्मी वेंकटेश्वर टेंपल उडुपी वाइस प्रेसिडेंट श्री काशी मठ संस्थान वेलफेअर फंड उडुपी हांकां धन्यवाद सांगता M दिनेश किणी मॅनेजिंग ट्रस्टी श्री वेंकटरमण टेंपल कटपाडी हांकां धन्यवाद सांगता श्री K सत्येंद्र पै करस्पॉन्डेंट SVS विद्यावर्तक संघ कटपाडी हांकां धन्यवाद सांगता सर श्री K लक्ष्मीकांत शणै प्रेसिडेंट सुंकेरीकार शणै फॅमिली ट्रस्ट कटपाडी हांकां धन्यवाद सांगता सर श्री K कोचीकर दिवाकर पै मेंबर मॅनेजिंग कमिटी ASR पै मेमोरियल फंड मंगळूरू हांकां धन्यवाद सांगता सर तशीच हांगा आमच्या कार्यक्रमांतू आजीचे काशी मठ संस्थान वेलफेअर फंडाचे EC कमिटी मेंबर जावन पुरो जनान पविल आसा ती दोन जनां नांव सांगता जाल्यार आमगेले M रोहिताक्ष पडियार आमगेले गुरुदास शणै अशी सुमार जन पविल आसा ती तांकां हांव धन्यवाद पुरो जनाल EC सगळे कावन्सील मेंबर्सांक धन्यवाद सांगता तशीच श्रीमद केशवेंद्र तीर्थ स्वामी चॅरिटेबल ट्रस्ट हांगेले सगळे पदाधिकारी जावन पंक्ती आसा ती दोन नांव सांगता जाल्यार श्रीनिवास प्रभू आमगेले प्रभ मामू समेत सगळे आमगेले EC बोर्ड मेंबर आसाक धन्यवाद सांगता तशीच पयरच्या दिवसांत उडुपी वेंकटरमण देवस्थानांत ह्या विशयान प्रेस मीट केल्लें सो तांचो पूर्ण सहकार दिलेले उडुपी SLVT ट्रस्ट कावन्सील आनी ऑफिस बॅरर्स आनी मॅनेज ऑफिस कमिटी हांकां धन्यवाद सांगता कटपाडी वेंकटरमण टेंपल ट्रस्ट कावन्सील हांकांय धन्यवाद सांगता सर सुंकेरी कार शणै फॅमिली ट्रस्ट कटपाडी हांकांय धन्यवाद सांगता फॅमिली मेंबर्स ऑफ सुंकेरी शणै फॅमिली स्पेशली गोकुलदास शणै भास्कर शणै भारती भास्कर शणै सुरेश शणै हांकांय धन्यवाद सांगता सर इन्विटेशना ಬಗ್ಗೆ ಅತಿ ಮುತುವರ್ಜಿ ವಹಿಸಿಲ್ಲ ಡಿಸ್ಟ್ರಿಬ್ಯೂಷನಾಕ ರಾಜೇಶ್ ಶಣೈ ಹಾಂಕಾय धन्यवाद सांगता सर खाण जेवण सगळे कार्यक्रमाक मस्त इम्पॉर्टन्स काय तो खाण जेवणाची व्यवस्था वहिसून घेतलेल्या श्रीनिवास शणै हांकां धन्यवाद सांगता सर व्हिडिओ कवरेज बरी एक कार्यक्रम केल्यार पावना गरकड GSB गरकड पवोका काय ह्या गरकड पवयलेल्या यूथ ऑफ GSB हांकांय आमगेल्या कृष्णा शणै हांणी धन्यवाद सांगता आसता ती मिस्टर एंड मिस्टर नरेश शणै नरेश प्रभू चेतन कामत यूथ ऑफ GSB प्रायवेट लिमिटेड मंगळूरू हांकांय आमी प्रितीपूर्वक धन्यवाद सांगता आसता ती तशी आज कार्यक्रम पविल्या प्रिंट एंड इलेक्ट्रॉनिक मीडिया प्रेस मेंबर्स जर्नलिस्ट सगळे कवरेज केलेले पुरो जनांकय धन्यवाद सांगता आसता ती फोटोग्राफी चंद कोण दिता आशिल्ले आमगेल्या मुलकीचे वळलंके पुराधीश क्षेत्राचे पंढरीनाथ शणै मम्माक धन्यवाद सांगता स्टेज सेटिंग्स कोण दिलेले KK एंटरप्राइजेस प्रदीप कामत हांकां धन्यवाद सांगता
इन्व्हिटेशनाच्या बॅनर्साच्या काम कोण दिलेला नटराज प्रभू श्रेया प्रिंटर सांग धन्यवाद सांगता. प्रिंटिंगाच्या आणि सर्टिफिकेट अनवील केलेला डिटेल्स दिलेला श्री गणेश पै भारत प्रेस हांकां धन्यवाद सांगता. चंदकोनो फुल्ला डेकोरेशन देवस्थान हांकांनी सभेचे दिवली केलेला योगी शानबाग हांकां धन्यवाद सांगता. शशी प्रभू सुरतकल हांनी काराचे व्यवस्था कोण हें केलें सहकार दिलेला आसा तांकां धन्यवाद सांगता. शिवानंद शर्मा हांनी वेदघोश करून घेवन कार्यक्रम प्रारंभ केलेला. तशेंच खंयचे एक प्रारंभ हरिगुरू स्मरण केल्यार सक्सेसफूल जाता म्हणच्याक आयचे कार्यक्रम समिती एक निदर्शना. सो तांकांय धन्यवाद सांगता. मॅनेजमेंट अँड स्टाफ ऑफ AR कामत मेमोरियल हॉल हांकां धन्यवाद सांगता. SVS विद्यावर्धक संघ कटपाडी हांकां धन्यवाद सांगता. प्रीती म्हळ्यार कसं म्हळ्यार बरी उतरांत न्हय के येवन दाखोवन येवन पावल्यार मात्र प्रीती आनी स्नेह म्हणटा ती. तशें तांगेलें कसने काम आसल्यार समिती दूर देखून बॉम्बे देखून येवन हांगा पळोवन तांगेले प्रीती दाखयलेल्या कॅप्टन राधाकृष्ण बोरकर अँड मैत्री बोरकर बॉम्बे देखून पळयल्यांक हांव धन्यवाद सांगता आसा. योगी शेगडे रिजिस्टर निट्टे एज्युकेशन ट्रस्ट हांकां धन्यवाद सांगता. होड समुद्र से आशिल्ले विशय चिपुटा गात्रांत करून समुद्रांत आसले विशय अर्थ दाव तशें केलेले आमगेले ऑडिटर श्रीधर कामत हांकां धन्यवाद सांगता आसा. डॉक्टर शशिकांत कार्णिक HOD मेकॅनिकल इंजिनियरिंग निट्टे हांकां धन्यवाद सांगता. पयच्या उडपी प्रेस मीटांत हांव सांगलां तुमगेले तोंडा पुरा उद्दायात प्रेस मीट जालें तेन्ना रात्री एक कृष्ण शेणैन पुरा जन आपण एक गेट टुगेदर जेवण केलें. जेवण केलेलो उद्देश कसो म्हळ्यार आपणाक श्रीमंतीक दाखोवचें न्हय. दाखयलेलो उद्देश कसो म्हळ्यार आमगेले गौड सारस्वत ब्राह्मण समाज अनादी काला देखून कसन खाण जेवण करता आशिल्ली ती म्हणून तांणी दाखोवन दिला. ह्या खाण जेवण लिस्ट करचें तितलें सुलाभ न्हय. तांणी तांकां संपूर्ण सहकार दिलेले उडपी देवस्थान मॅनेजिंग ट्रस्टी PV शेणै हांणी आमी लिस्ट बी फायनलायज करनी जाल्यार आमी आनीक ಗೊಂದಲಂತ बसता आशिल्ली ती. कसो आमकां आजी पिझ्झा बर्गर समोसा मात्र ಗೊತ್ತು. पसपणस ಗೊಜ್ಜು कुळटा कडी सन्ना खोट्टो बिब्या उपकरी ह्या पुरा विसरलेला. सो वापस ह्या लिस्ट पयले होन कतकती कुळटा कडी पोरा जन दिला आजीक विसरता आसा ती. सो त्या दिल्ल्या नारायण भट हांकां धन्यवाद सांगता. तशीच हांव वन अँड ऑल थँक्यू आनी समराधने वचा म्हणचे बशी फुडें एक नांव काळणी जाल्यार हांव चुकून पडटा. त्या कसं म्हळ्यार नातू आनी आज्याल प्रिती तुमकां दाखयलेलो आसा. तशें मोगा नातू जावन आशिल्लो दिलीप शेणै ह्या कार्यक्रम सक्सेस जाल्ला म्हूण कसने कीर्ती पवील वय म्हूण जाल्यार ताका मूलभूत कारण इट्स दिलीप शेणै. सो दिलीप शेणैक पूर्ण रिती तुमी पूरा करता म्हणून ताका गौरव दिवका ताण नाका म्हणला जाल्यार मिगेल कर्तव्य तें. सो पुरो जनाके धन्यवाद. पक्कने कोणाला नांव चुकून आसल्यार ಅಥವಾ ಸೋಣ ಗೆಲ್ಲಲಿ ಉದ್ದೇಶಪೂರ್ವಕ ದಾವ್ ನೈ. ಸೊ तुम्ही क्षमापण दरका प्रत्यक्ष आणि परोक्ष दान पोविल पूर्ण जनके एक उत्तरांतू कृष्णा शणै आणि लीला कृष्णा शणै हांगेल तर्फेंतू धन्यवाद दिता. तशीच आता कार्यक्रमाच्या हरिगुरू स्मरण करून प्रारंभ केला. तशी हरिगुरू स्मरणेच्या देवाल प्रसाद आता समाधान रूपांतू घेवचे आसा. पुराजनांना समाधान प्रसाद घेऊन वचका म्हणून पुराजना लगी उपास निमून घेवन ह्या कार्यक्रमाक विराम दिता आसा. नमस्कार.